नमस्कार. सम्राट क्लब मडगांव हांणी पला अशग्नी स्टुडिओज आणि अंतर्नाद क्रिएशन्स ह्या संस्थेच्या जोडपालवान आयोजित केल्ल्या 5 दिसांच्या गीत जन्मतना ह्या अभिनव ऑनलायन गीत संगीत कार्यशाळेच्या ह्या उक्तावण सत्राक तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. सम्राट क्लब इंटरनॅशनल ही सांस्कृतिक मळार वावुरपी एक आघाडीची आंतरराष्ट्रीय संस्था. संगीत मळावेलो तिचो वावर मोलादीक. सम्राट क्लब मडगांव फाटलीं 3 दशकां गोंयच्या ह्या सांस्कृतिक राजपटांगणात तरणे पिळगे मदीं सांस्कृतिक मूल्य रुजोवपाचो मोलाचो वावर करता. दिंडी उत्सव आसत वा मडगांव शारांतलो खंयचोय म्हत्वाचो उत्सव, थंय आमकां सम्राट क्लबाचें अस्तित्व प्राकर्शान जाणवतलें. पला अशग्नी फिल्म्स ह्या नांवान आरंभाक एका धडपडी तरणाट्यान सुरू केल्ली आनी पला अशग्नी स्टुडिओज ही समाजीक लागणुकेक जपपी निमन वेवसायीक संस्था. कोविड काळांत पला अशग्नी स्टुडिओजान लोकां मदीं जागृताय आनी आत्मविस्वास जागोवपी साबार कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. आयज पला अशग्नी स्टुडिओजान आयज मेरेन पला अशग्नी स्टुडिओजान लग्नां आनी हेर इव्हेंट्सांचें व्हिडिओ फिल्मींग, फोटोग्राफी करतनाच ऑनलायन कार्यावळींक लायव्ह प्रसारण करपी गोंयांतली एक कल्पक आनी आघाडीची संस्था म्हणून वळख घडयल्या. अंतर्नाद क्रिएशन्स ही एक सांगीतीक कार्यावळीचें आयोजन करपी संस्कृतीक संस्था. फाटल्या 15 वर्सां सावन वेगवेगळ्या संगीत मैफिलींचें आयोजन करत आसा. गोंया वांगडाच राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय कीर्तीच्या गायकांक वादकांक घेवन साबार कार्यावळी तांणी केल्यात आनी गितांच्यो ध्वनिफिती निर्माण केल्यात. पला अशग्नी स्टुडिओजान फाटल्या म्हयन्यांत सूत्र सप्तक नांवाची ऑनलायन सूत्रसंचलन कार्यशाळा घडोवन हाडिल्ली आनी तिका उपाट प्रतिसाद लाबिल्लो. तातूंतल्यानूच स्फूर्त घेवन ही गीत ते गायन मेरेनचो प्रवास दाखोवन दिवपी कार्यशाळा घडून येता. हातूंत गोंयांतले नामनेचे गीतकार, संगीतकार, संगीत संयोजक आनी गायक वांटेकार जातले. हांव ह्या वेळार सम्राट क्लब मडगांवचे धडाडीचे अध्यक्ष आनी ह्या अभिनव संकल्पनेक तेंको दिल्ले पराग बाब रायकार हांचे कडेन मागता तांणी सगळ्यांक येवकार दिवचो. थँक्यू अनिश. नमस्कार. सम्राट क्लब मडगाव संस्थेने आयोजित केलेल्या आणि पला अशग्नी स्टुडिओज तसेच अंतर्नाद क्रिएशन्स यांच्या सहभागाने गीत जन्मताना या ऑनलाईन कार्यशाळेला तुम्हा सर्वांचे स्वागत. सम्राट क्लब गेली कित्येक वर्षे सांस्कृतिक तसेच सामाजिक कार्यक्रम वेगवेगळ्या स्थळावर करतात. मुलांसाठी तसेच कलाकारांसाठी वेगवेगळ्या स्पर्धेचे आयोजन सम्राट क्लब तर्फे करण्यात येते. दिंडी दिवशी पणती सजावट, 26 जानेवारीला ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन अशा अनेक स्पर्धा सम्राट क्लब करतात. एक महत्वाचा कार्यक्रम म्हणजे स्टुडंट फाउंडेशन. हा कार्यक्रम गोवाभर सर्व क्लब आपापल्या भागात करतात. एकाच वेळेस पण वेगवेगळ्या ठिकाणी हा कार्यक्रम करण्यात येतो. 400 पेक्षा जास्त विद्यार्थ्यांचे सत्कार त्या दिवशी करण्यात येतात. सम्राट क्लब तर्फे संगीत संमेलने, नाट्य संमेलने आणि कलाकारांचे सत्कार हे वर्षभर चालूच असतात. आता या महामारीच्या काळात सुद्धा सम्राट क्लबाने कोणताही कार्यक्रम असो, कोकणी भाषा मंडळाच्या अध्यक्षा अन्वेषा बाय सिंगबाळ तसेच रवीन केळेकरांचे मुख्याध्यापक श्री अनंत अग्नी सर किंवा आधार आम्हाला असतोच. एके दिवशी बोलता बोलता अग्नी सरांना आमच्या क्लबाला एक कार्यक्रम करण्याची विनंती घेऊन मी त्यांच्याकडे गेलो. क्षणाचाही विलंब न करता अग्नी सरांनी मान्य केले आणि गीत जन्मताना ही कार्यशाळा घेण्याचा प्रस्ताव त्यांनी माझ्यासमोर ठेवला. कल्पना फारच चांगली होती. मला ती फारच आवडली. या कार्यक्रमाचा जन्म तेव्हाच झाला. सरांनी वेळ न करता यतीन तळावलीकरांशी संपर्क साधला. यतीन तळावलीकरांनी सुद्धा मान्यता लगेच दिली. यतीन तळावलीकर यांची अंतर्नाद क्रिएशन्स
ही संगीत आयोजनाची संस्था तसेच पलाश अग्नी स्टुडिओज यांनी सर्व जबाबदारी घेऊन सगळे आयोजन करण्याचे ठरविले. आता कार्यक्रमाची सुरुवात. मी आमच्या तिन्ही संस्थेच्या वतीने तुमचे सर्वांचे स्वागत करतो. तुम्ही सर्वजण मुजरत या ऑनलाईन कार्यशाळेला भाग घेतल्याबद्दल तुमचे सर्वांचे स्वागत. आजच्या कार्यक्रमास उपस्थित असलेले नामवंत संगीतकार आदरणीय श्री अशोक पत्कीजी यांचे मनापासून स्वागत. तसेच आजच्या सत्राचे मार्गदर्शक डॉक्टर राजय पवार आणि साईश पाणंदीकर यांचे पण स्वागत. धन्यवाद. उपकारी पराकाका. आता महत्वाचो खीण. भारतातले नामनेचे गीतकार आणि संगीतकार अशोकजी पत्की आमकां ह्या ऑनलायन कार्यशाळेक उद्घाटक म्हणून जॉईन जाल्ले आसात. हांव तांकां आदारान आणि अभिमानान येवकार दितां. भारतांतल्या भोवतेक भासां वांगडाच तांणी कोंकणी गीत संगीताक दिल्लें योगदान भोव महत्वाचें आसा. तांचे कडेन नमळायेन मागता तांणी ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण जाल्ल्याचें जाहीर करचें. नमस्कार, मी अशोक पत्की. सम्राट क्लब मडगाव यांनी आयोजित केलेल्या तसेच पलाश अग्नी स्टुडिओज आणि अंतर्नाद क्रिएशन्स यांच्या सहकार्याने एक आगळा उपक्रम जो सर्वार्थानेच चांगला आहे तो म्हणजे गीत जन्मताना म्हणजेच गीतातून गाणे बनण्याचा प्रवास. खरं म्हणजे ही संकल्पना ज्यांना सुचली त्या पलाश अग्नी स्टुडिओचे मी मनापासून अभिनंदन करतो. कोविडच्या ह्या महामारीच्या दिवसात कलाकार ऑनलाईन कार्यक्रम करून रसिकांचे मनोरंजन करतात आणि त्यांना आनंद देण्याचा प्रयत्न करतात. आता हे सगळं ऑनलाईन असल्यामुळे गीत जन्मताना या कवन ते गायन ह्या प्रोसिजरचं आम्ही सादरीकरण 5 दिवसामध्ये करणार आहोत. हे वर्कशॉपचं उद्घाटन माझ्या हस्ते होणार आहे. आज 20 जुलै रोजी या क्षणी कार्यक्रमाचे उद्घाटन माझ्या हस्ते झाले असे मी जाहीर करतो. ह्या 5 दिवसीय कार्यक्रमामध्ये जे कलाकार येणार आहेत आणि आयोजकही येणार आहेत त्या सर्वांचे मी अभिनंदन करतो आणि त्यांना शुभेच्छा देतो. गोमांतकातील माहितीत असलेले सगळ्यांना आणि माझे मित्र साईश पाणंदीकर आणि राजय पवार हे 2 कवी 20 तारखेला म्हणजे आज गीतांवर चर्चा करणार आहेत. उद्या या गीताला गोव्यातलेच तबलापटू आणि संगीतकार यतीन तळावलीकर आणि दुसरे दिलीप वझे हे मार्गदर्शन करणार आहेत. 3ऱ्या दिवशी विष्णू शिरोडकर आणि सिंधुराज कामत हे दोघे संगीत संयोजक तुमच्या भेटीला येणार आहेत. 4थ्या दिवशी हा कार्यक्रम पुढे जात गायकांपर्यंत पोहोचणार. डॉक्टर प्रवीण गावकर आणि अक्षता तळावलीकर हे दोघं यामध्ये भाग घेणार आहेत आणि गाणं कसं गावं यावर चर्चा करणार आहेत. शेवटच्या दिवशी हे 8ही कलाकार इनबॉक्समध्ये तुम्ही विचारलेल्या प्रश्नाची उत्तरं देणार आहेत. तेव्हा या सेमिनारचा सर्व संगीतप्रेमींनी लाभ घ्यावा असं मी आवाहन करतो. धन्यवाद. उपकारी अशोक पत्कीजी. आयज ह्या कार्यशाळेच्या पहिल्या सत्रांत साईश पाणंदीकर आणि डॉक्टर राजय पवार हे मानेस्त म्हणून उपस्थित असत. साईश पाणंदीकर हे एक नामनेचे गीतकार. तांची साबार गितां CD तशेंच सिनेमाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावल्यान. शाणी मस्ती ह्या CDच्या निर्मितींत तांचें मोलाचें योगदान आसा. संगीत मळावेल्या साबार मानेस्तांनी तांच्या गितांची दखल घेतिल्ली आसा. डॉक्टर राजय पवार हे वेवसायान शिक्षक, एक कवी आणि गीतकार म्हूण तांची वळख आसा. कोंकणी संगीतांत गजल सारको प्रकार खेळोवपाचो मान तांकां फावता. तांची गितां साबार CDंनी आणि सांगाताच कोंकणी सिनेमांनी फामाद जाल्यान. ह्या सत्रांत तुमकां कितेंय प्रश्न आसल्यार
तुमी आमकां त्या कमेंट बॉक्सान घालूं येता. निमाणे दिसा तुमकां तुमच्या प्रश्नांच्यो जापो दिवपाचो आमी यत्न करतले. फुडलीं सुत्रां हांव आदारान राजय सर आनी साई मामा हांचे कडेन सोंपयतां. देव बरें करूं. अनीश बाब, ह्या गीत जल्मतना कार्यशाळेचें हें पयलें सत्र आनी त्या पयल्या सत्रांत वांटेकार जावपाचें भाग्य आमकां लागलें आनी आमकां आपयलें. ताका लागून आमी आयोजकांचे उपकार मानतना हांव म्हणटा. म्हजे वांगडा हांगा साईबाब आसा आनी आतांच अशोक पत्कीजीनय रितसर ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण केल्लें आसा. खूब बरी सुरवात जाल्ली आसा. गीत जल्मतना म्हणटकीर जल्मा उपरांत, जल्म जावच्या आदींची प्रक्रिया आनी जल्म जाल्या उपरांतची ताची वाड हे नदरेंतल्यान ह्या कार्यशाळेंतल्यान तुमकां आयकुप्यांक सगळ्यांक ह्या कार्यशाळेचो नक्कीच फायदो जातलो अशी आस्त बाळगून हांव गीत ह्या विशयाचेर थोड्योश्यो कांय तात्वीक गजाली ज्यो आसात त्यो सांगपाचो प्रयत्न करता. की मुळात आमचे कडेन गितांचे साबार प्रकार आयज मेरेन आमच्या कानार पाविल्ले आसात आनी गांवांनी आमी जर पळयत जाल्यार अभंग हो आमच्या कानार पडूं ना अशे तरेचो एकूय गांव आमकां मेळचो ना. किंवा भजन वा आतां हालींच्या तेंपार आमकां खूब कडेन गाडयांनी आसत वा खंय बंद थिएटरांनी आसत गजल हो जो प्रकार आसा. म्हणटकीच गीत हाच्याच खाला आमी हे वेगवेगळे गीत लेखनाचे वेगवेगळे प्रकार पळयतात. तशें पळोवपाक लिरीक हो एक वेगळो भाग. म्हणजे लीर म्हणजेच वाद्य, म्हणजे वाद्य जें वाजतालें त्या वाद्या वयल्यान त्या वाद्य पुरक आशिल्ले अशे पद्दतीची शब्द रचना तातूंतल्यानूच हें लिरीक घडलें. आतां जेन्ना आमी कविता म्हणटात तेन्ना मुळात दोन प्रकार हे खास करून आमी विद्यार्थी दशेंत आसतना पळयल्ले आसतात ते म्हणजे मुक्तछंद आनी छंदबद्ध. आमकां धड्या सारखी दिसपी वा निबंधा सारखी दिसपी अशी एक रचना आसता जी आमी पळयतनाच म्हणटात की ही गद्य रचना. आनी थोडीशी मिटरान बांदिल्ली वा जाका यमकां जुळयल्लीं आसतात निमाणे कडेन वा 4 ओळीचें कडवें, परत 2 ओळी, परत 4 कडवें, 4 ओळयो वा 2 2 2 2 वा 4 4 4 अशी जी कितें म्हणजे जशें आमचे कडेन इंग्लीश भाशेंतल्यान सॉनेट हो प्रकार आयलो जाका आमी सुनीत काव्य म्हणले तातूंतय मुळात 2 प्रकार आमकां दिश्टी पडटात. 14 ओळींचे काव्य आसता म्हणजे 2 ओळी वयर आनी मागीर 4 4 ओळीची 3 कडवी. हे सगळे तात्वीक पावण्याचेर आमी शाळेंत शिकल्यात खरें, पूण आमकां मुळात गद्य कविता हेवूय बी गीत जावंक शकता हें आमच्या कल्पनेन केन्ना नासता. आतां ही गजाल खंयचो संगीतकार जो आसा हे कार्यशाळेकच फुडें येवपी संगीतकारांच्या ह्या हातूंत भितर तुमकां यतीन बाब तळावलीकाराचे विचार आयकूंक मेळटले. तांचे खातीर हें नवें न्ही, कारण ते दिसता त्या खंयचीय जी उतरां दिलीं ताका ते चाली भितर बांदूंक शकता. कारण ते तातूंतले काव्य पळयतात ते आमी दिसपाचे जो प्रकार जो आसा आमचे खातीर जी आकृती आसा दृश्य जें आसा ताचेरूच ते केंद्रीत रावनात. कारण तशें जर रावले जाल्यार मागीर गीत गद्य जें आसा ताका चाल कशें लायतलो अशें एक मोठें प्रस्नचिन्ह येतलें. ते तातूंतल्या काव्या मेरेन वतात, तातूंतल्या गेयते मेरेन वतात. त्या मुक्तछंदा भितर लेगीत जो छंद आसता मुळात कशें आसा मुक्तछंद वेगळे आनी छंदमुक्त वेगळे. मुक्तछंदा भितरूय छंद आसता. इट्स फ्री वर्स, इट्स नॉट वर्स फ्री. म्हणजे छंद अजिबात ना अशांतलो भाग ना. ह्या गजालींतल्यानच मुखार वता आसतना यमक गीत रचने खातीर आमकां एक पयली गरज म्हणून आमी ह्या गजाली कडेन पळयतात. हांवें जें मार्गदर्शन करता त्या वेळाचेर म्हजो एक हेत हो आसा दोळे मुखार की नवे जे बरोवपी आसात जे आतां गीत बरोवंक सोदतात वा आतां हालींसराकच तांणी गीत रचनेक सुरवात केल्ली आसा तांकां मार्गदर्शन जावचें असो ह्या आमच्या कार्यशाळेचो मुखेल हेतू आसा. आतां जेन्ना अभंग रचने कडेन आमी पळयतात तातूंत भितर ओवी छंद आमकां मेळटलो. आमकां 3.5 ओळींची रचना मेळटली. हांव देखी खातीर म्हणटा की सुंदर ते ध्यान उभे विटेवरी कर कटेवरी ठेवनिया. आतां हातूंत भितर सुंदर ते ध्यान ही एक ओळ जाली. दुसरी ओळ आसा उभे विटेवरी आनी तिसरी ओळ आसा कर कटेवरी. म्हणजे दुसऱ्या आनी तिसऱ्या ओळीक यमक जुळयला खंयचे विटेवरी आनी कटेवरी. आनी तिसरो म्हणजे चवथी म्हणजे अर्दी ओळ ती खंय त्या अर्द्या ओळी भितर ठेवनिया वय हें एकूच उतर आयिल्लें आसता. थंय 4 अक्षराचो अक्षर छंद जो आसा त्या छंदा भितर हें पडटा. म्हणजे पयल्या हातूंत 6 अक्षरां, दुसऱ्या वळींत 6 अक्षरां, तिसऱ्या वळींत 6 अक्षरां आनी चवथ्या वळींत 4 अक्षरां.
सुंदर ते ध्यान स अक्षरा, उभे विटेवरी स अक्षरा, करकटेवरी स अक्षरा आणि निमाणे 4 अक्षरा ठेवली. स स स 4. आता इतले सामके बारीकसाणेन त्या प्रकाराकडेन आमी पळोवन त्या प्रकाराचो मान राखूनच अभंग रचना करची पडटली. आमी भितर कितें विठोबा घातलो वा आमी दुसरो खंयचो देव घातलो आनी मागीर ताका आमी जी अभंग गायता आसतना जी एक कळाची लागता सूर लावपाची वा संगीत वा गायनाची ती लायली आनी गायले म्हणून आमी ताका अभंग म्हणचे नात. कारण अभंग रचनेक एक फ्रेमवर्क लागता. जशें गजल ह्या रचनेक लागता. गजल रचनेक 2-2 ओळींचे शेर असतात. तातूंत भितर मतला वेगळो आसता, सुरवातेचो शेर असता, तातूंत भितर यमक जुळवणी केल्ली आसता, फुडल्या सगळ्या शेरांनी वेगळ्या पद्दतीन आसता. हांव परत एकदां मुखेल गीत ह्या प्रकारा कडेन येवन तुमकां सांगूंक सोदतां की हे जे कोण गीतकार आसात म्हणजे आमचे कडेन गोंयांत आमकां आमी जांच्यो कविता शिकत आयल्यात ती केन्ना केन्ना आमकां मागीर कळ्ळें की हें गीत म्हणून. जशें आमी गुलजाराचे मेरा कुछ सामान तुम्हारे पास पडा है हें जर तुमी वाचलें जाल्यार तें इतलें गद्य आसा भितर की तातूंत भितर खऱ्यांनी संवाद कशे आसा. म्हणजे ह्याच नांवाचो तांचो कविता संग्रह आसा. ह्या कविता संग्रहांतली सगळीं जी काव्य जी आसा वा गितां जी आसात ही सगळीं गितां चाल लावन आमच्या कानार पाविल्ली आसात आनी ती संगीतबद्ध जाल्ल्या कारणान आनी गायिल्ल्या कारणान आमी तांचे कडेन गीत म्हणूनच पळयतात. पूण तुमी बरयल्ल्या स्वरुपान जेन्ना पळयतले तेन्ना केन्ना केन्ना आमकां दिसतलें अरे ही गीत काय म्हणून ही कविता काय म्हणून असो एक प्रश्न पडटलो. कारण ती वेगळ्या फॉर्मेटान बरयल्ली आसात. जशी उदय बाबाची आमकां गितां आसात वा रमेश ओळुसकार आसा, माधव बोरकार आसात, आमचो श्रीधर भाई कामत किंवा साई पायणेकर आसा जे हांगा खुद उपस्थित आसात. हांची गितां जी आसात ती एका वेगळ्या धाटणीची आसात. हांची गितां येता आसतना गीत जल्मता आसतना कितें नेमकें घडटा ह्या संदर्भान साई आपले अनुभव जे आसा ते सांगतले. मुळात गीत आपल्याक रचपाक कळना अशें म्हणपी सुद्दां गीत रचताले हें आमकां आयज अभ्यास करतना अभ्यासांतल्यान कळटा. म्हणजे आमी जर लोकवेदान वचत जाल्यार आमकां अभंग, म्हणी हे जे सगळे प्रकार आसात ह्या सगळ्या प्रकारांचो जर बारीकसाणेन विचार करत जाल्यार तातूंत गेयता आशिल्ली, तातूंत कविते खातीर लागपी वेगवेगळे जे छंद आसात वा अनुप्रास आसात, हांणी रसा चेडो सोदता सगळो वाडो, हातूंत रायमींग आसा आनी तशेंच तरेचे मिटरान तें आयलां आनी म्हणून तें आयज मेरेन जिवेर उरलां. कारण तातूंत भितर काव्य आसा, तातूंत भितर गेयताय बी आसा. आतां अशेच पद्दतीची थोडीशी गद्य स्वरुपाची एक म्हण तुमकां सांगता की फातर दुडवांक लेगीत तोंडां करता, दुडवांक फातर लेगीत तोंडां करता. ही म्हण हांव कितलोसोच तेंप वेगवेगळ्या लोकां कडल्यान आयकत आयला. आतां तातूंत रायमींग ना पूण हातूंत एक अतिशयोक्ती नांवाचो जो अलंकार आसा म्हणजे कविते भितर शब्दालंकार आनी अर्थालंकार अशे 2 प्रकार आसतात. शब्दांचे अलंकार, शब्दां कडेन खेळप. तुमी बारीकसाणेन जर बाकीबा बोरकाराची गितां जर आयकत, त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना मंद मंद वाजता आयली तुजी गो पायदणां, आमकां दिसता की बाबा ओगवती शैली आशिल्लीच खरी ना अशें न्ही. कारण संगिता भितर व्हड जाल्लें हें घराणें आशिल्लें पूण ताजेरूय तांणी काम केल्लें आसपाकूच जाय. कारण तातूंत भितर आमकां अक्षरांचो अनुप्रास दिश्टी पडटा. त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना, डचे नचो हो जो अनुप्रास भितर आयला. वा बाकी बाबाची तुमी निळे निळे सवणे एक सकाळच्या गोपारा भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारां, हातूंत निळे निळे 2 फावटी कित्याक आयला हाजेर विचार जर केलो जाल्यार आमकां कळटलें त्या कवितेक सुंदर करपा खातीर, त्या गिताक सुंदर करपा खातीर तातूंतल्या शब्दाचेर लक्ष दिवन काम केलां. निळे एकदांच आयिल्लें जाल्यार तो मिटर घडये चुकतलो आशिल्लो. वा रचें रिपिटेशन, र जें आयलां, भांगराची घुंगरां बांदून आयले म्हज्या दारां. थोडेशें हांव सोंपें करून सांगपाचो प्रयत्न करता की त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना ही वळ आमी थोडोसो अर्थाचो भावार्थ तोच दवरून त्या दिसा दाट तिनसांजेर त्या पिपळा कडेन वा त्या दिसा त्या पिपळा कडेन दाट तिनसांजेर अशें म्हणलें जाल्यार भावार्थ तोच उरतलो पूण तें मेलोडियस जावचें ना, तें कर्णमधूर जावचें ना, तें कानाक आमकां ताची गोडसाण कळची ना. पूण त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसना हातूंत भितर वा जलद जलद घन भरून आले हातूंत भितर जे उतरांचे जलद जलद जे आसा हो अनुप्रास वा श्लेश अलंकार जो आसा की कुपा खातीरच जलद वापरप आनी स्पिडी खातीरूय जलद वापरप
मराठीच्या शब्दाचो विचार केलो जाल्यार अशेच तरेन कोंकणीच्या उतरांचे भांडार तुमचे कडेन आसचे पडटले बरयता आसतना, गीत रचना करता आसतना. गीत रचना करता आसतना उतरांचो जर उणाव आसत जाल्यार मागीर आमी मुखार वचूंक शकचे ना. गीतकार जो आसा त्या गीतकाराक थोडीशी मेकळीक आसता, तो राजा आसता, व्याकरण ताका लागना, तो व्याकरणाच्या आयचा भोव म्हणटा पळय तशे पद्दती शिक्षणाचा आयचा भोव कसो तसो तो व्याकरणा कडेन खेळटा. आनी आमी ते व्हडले व्हडले छई छपाक छई पानियों के छीटे उडाती हुई लड़की. हिंदीन पानी हेजे अनेक वचन पानी ना, इनफॅक्ट खंयच्याच भाशेन ना. पूण गीतकाराक परमिशन आसा पानी आसा ताचे पानिया करचें म्हणून. पानियो कोणें खंयच्याच व्याकरणकारान केन्ना ताका प्रश्नय करूना. हे थोडेशें फ्रिडम आसता. पूण हे फ्रिडम घेता आसतना भितरलो छंद, ताजो मिटर, ताजो भावार्थ जे आसा ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां सांबाळून मुखार वचचें पडटलें. एक ल्हान भुरग्यांचें गीत आसा मनोहर बाबालें, आमी जें ल्हानपणान आयकत आयले. हडवो ताल्लो बेबो शेतां मेरेर उबो, हांवें म्हणलें बेब्या बेब्या खंय रे तुजो गांव, उडकी मारून बेब्यान म्हणलें डरांव डरांव. ल्हान भुरगीं जीं आसात तांचे जिबेर खूब गोडधन दिश्टी पडटा. ताचे फाटलें एक कारण, हातूंत भितर तांच्या चौकडीची उतरां जाणीवपूर्वक वापरल्यात जी तांच्या जिबेर बसतली. बेबो हो ताणें पळयल्लो आसता. आयच्या भुरग्याक थोडेशें बेबो हें ते एक्सप्लेन करचो पडटा, तो भाग वेगळो बदलत्या वातावरणा भितर. पूण हडवो ताल्लो बेबो, हडवो हें हळडुवो अशें बरोवना जशें आमी नॉर्मली बरयतले. हडवो म्हणजे हळडुवोच. हळडुवो ताल्ल, पाचवो चार, धवो फुल्ल, तांबडो गुंज, तसो हळडुवो ताल्ल. ही उतरां. पूण ताणें बरयतना हडवो ताल्ल बरयला कारण तें भुरग्याच्या जिबेर तेंच बरें घोळटा. हडवो ताल्ल. तो हळडुवो ताल्ल म्हणपाक गेलो जाल्यार ताचे जिबेक त्रास जातलो ल्हान भुरग्याच्या. हो थोडोसो ल्हान भुरग्यां खातीर गीत बरयता आसतना आमी लक्षांत घेवपाचो एक मुद्दो आसा. म्हणजे तुमी गीत बरोवपा खातीर जो यत्न करतले ते ल्हान भुरग्यां खातीर बरयतले, ते व्हडल्यां खातीर बरयतले म्हणजे युवकां खातीर बरयतले. मागीर तुमी भक्ती रसाचें गीत बरयतले जसो हांवें अभंगाचो उल्लेख केलो. तुमी भावगीत बरयतले, तुमी देशभक्ती गीत बरयतले, तुमी प्रेमगीत बरयतले काय सैमाचें गीत बरयतले. हाजो विचार पयलीं तकलेन पक्को आसपाक जाय. त्या संदर्भांतलो थोडोसो अभ्यास. आनी म्हत्वाचें म्हणजे मुळात प्रतिभा ही आसतलीच म्हणून तुमी तो यत्न करतले, पूण ताचे बरोबर शब्द भांडार हें उतर हांगा नेमकें जाय काय नाका, हें उतर घेवं काय नाका, हें उतर नाका आसत जाल्यार त्या बदलाक कितें घेवचें हांवें, हें थोडेशें आमचे कडेन डिक्शनरी ओपन करनासतना सुद्दां तकलेन ती डिक्शनरी आमच्या आसची पडटली. आतां गीत रचने भितर आमी म्हणटात ताचें गीत सारकें तें मिटरान आसा. तें मिटरान आसा म्हणजे कितें जाता. एक तर हांवें जसो तुमकां सांगलो की सुंदर ते ध्यान उभे विटेवरी हो अक्षरछंद आसा. अशेंच अक्षरछंदांतल्यान गीत रचनाय जाता. अक्षरछंद म्हणजे कितें, हातूंत भितर अक्षरांचो आंकडो म्हत्वाचो आसता. मात्रा नांवाचो वेगळो प्रकार आसा, थोडोसो क्लिश्ट आसा, ताचे कडेन हांवें ना, पूण अक्षरांचो भाग आसा. तुज्या विणे सुख लागना, रित्या जिणे सुख कामना, सुखूय बी हें दुखूय बी, ही सासाय गा मोगाची, दशा म्हजी नशा तुजी, म्हाका परवा गो कोणाची. ह्यो वळी आमच्या सईश पाणेकाराच्यो. हांव नकळतांनी त्या नदरेंतल्यान विचार करून बरयलेले, पूण हातूंत भितर अक्षरछंद दिश्टी पडटा. तुमी अक्षरां जर मेजलीं जाल्यार पयल्या 3 वळींनी 9 अक्षरां आयल्या. तुज्या विणे सुख लागना, रित्या जिणे सुख कामना, सुखूय बी हें दुखूय बी, 9. फुडल्यो 3 वळी ज्यो आसा तातूंत 8 अक्षरां आसात. ही सासाय गा मोगाची, दशा म्हजी नशा तुजी, म्हाका परवा गो कोणाची. ह्या हातूंत भितर 8 अक्षर. आनी जाता कितें जायते फावटी आमी गीत बरयता आसतना गीतकाराकय ह्या गजालीचें गिन्यान आसता म्हणून तो तुमगेलो खंयचो तरी एक हे भितर मात्रा मिस जाता आसत जाल्यार मागीर त्या उतराची शेपडीशी थोडी तो दीर्घ ओडटा. केन्ना केन्ना तो कवळटा, केन्ना केन्ना तुमगेलें एक उतर घातिल्लें मरे तें काडलें, अरे ताणें उतर काडलें कशें, कारण ताच्या त्या गायनाचो मिटर जो आसतलो. गावपाक थोडोसो वेगळ्या पद्दतीचो एक मिटर आसता, पूण निमाणें हो जो ठेको जो आसता तो ठेको जर आमी पाळलो ना गीत रचने भितर जाल्यार संगीतकाराक ताजो त्रास जावं येता. म्हाका दिसता फाल्यां घडये संगीतकाराचें सेशन आसूं येता. त्या सेशना भितर तुमकां संगीतकार जो आसा तो सांगतलो की गीतकार केन्ना केन्ना आपल्याक कसो अडचणीन उडयता, त्रासान उडयता. आमी मराठीतलें एक एग्जाम्पल ह्या जातीन सामकें फामाद म्हणजे बहिणाबाईचें, जिका अक्षर वळखच नाशिल्ली. म्हणजे गीत बरयतलो जाल्यार कोणाली तरी काव्यशास्त्रावेली पुस्तकां बी वाचपाक जाय ना, गीत तुमी बरयतले जाल्यार अनुभव जाय. अनुभव कसलो, गीत लेखनाचोय म्हणना हांव, ज्या विशयाचेर तुमी बरयतले त्या विशयाचो अनुभव जाय.
त्या जिणेचो रोस काडिल्लो आसपाक जाय. म्हणून तर बहिणाबाई चौधरी जी आसा ती अरे संसार संसार जसा तवा चुल्यावर आधी हाताले चटके तवा मिळते भाकर अशें बरयता. ही फिलॉसॉफी आज अभ्यासक्रमान आयल्यान ह्या फिलॉसॉफीचेर आज लोक पीएचडी करतात. जिका अक्षर वळख नाशिल्ली तिचे धुवेन सगळें बरोवन काडलें आनी ती खंय दात्यार बशिल्ले कडेन गायताली. एक म्हण आमचे कडेन आसा की दात्यार बसली की ओंयो सुचतात म्हणून. दात्यार बसली की ओंयो सुचतात. तुमी जर बारीकसाणेन दात्याच्या गोल घुंवपाचो आनी इतल्याच टायमान तो दुसरो रावंड येता तातूंत भितर ती वळ तयार जाता आनी तशेच पद्दतीचो तो छंद तयार जाता. अरे संसार संसार तुम्ही जर दात्यार बसून जर हे गुणायत म्हणलें मागीर ताका संगीतकारांनी चाल लावन फिल्मान घेवं तें गाणें. पूण त्या मिटरा भितर तिचे कडल्यान तें निर्माण जाल्लें आसा. निळे निळे शेवणे एक सकाळच्या बोपारा हें एग्जाम्पल हांवें दिलां. आतां हातूंत भितर निळे निळे म्हणजे कितें? डबल निळे, दाट निळे ना. तो गीतकाराकूय थोडोसो हो संगीतकाराचो ताळो नासलो तरी कान आसचो पडटा. म्हणजे गीतकाराक सगळे गीतकार गावपी आसतलेच ना. हांव केन्नाच गायना ते तुमच्या बऱ्या खातीर सगळ्यांच्या म्हणजे रसिकांच्या. पण म्हाका कान आसा गायनाचो. हो सारको गायला आनी सारकें गायला काय ना ह्या संदर्भांतल्यान हांव चिंत्तां आनी म्हणून मागीर म्हाका दिसता की हांव बरयता आसतना म्हणजे चुकीचे नदरेन कोणें गावचें न्ही. ताका लागून हांवें गीत रचना करता आसतना तें त्या जाग्यार अशें कित्याक घातलां आसत जाल्यार हांव त्या गीतकारा कडेन चर्चा करून तो मुद्दो क्लियर करता. म्हणजे निळे निळे शेवणे एक हांगा हो अनुप्रास केला शब्दांचोच अनुप्रास जंय एका फाटल्यान एक परत तेच अक्षर रिपीट जाता वा एका फाटल्यान एक तोच तेच उतर रिपीट जाता. हांव हातूंत भितर मुखार एक सांगता ते सात तुगेले आयकूंक आयले करचें कितें कळ्ळें ना. जें गीत गोंयांत म्हाका दिसता गायना आशिल्लो कोण मनीस आसपाना जाका सादारणपणान गावपाक कळटा तो केन्ना तरी गुणगुणायला लागता. दुबावाचो प्रश्न हो तसो की तें कोणें बरयलें ताका खबर आसा काय म्हाका खबर ना. आमचे सोयरूबाब बर्दे जे आसा जे आमचे फोणेचे फोणेकार तांचें हें गीत सात तुगेलो आयकूंक आयलो. आतां हें गीत गायता आसतना कितें जालां ताजो कोंकणी उच्चार गायतल्यांनी योग्य पद्दतीन गायलो आनी तो साद तुगेले आयकूंक आयले किंवा करचे कितें कळ्ळें ना अशा पद्दतीचे एक उच्चारण आमकां आयकूंक मेळटा. बेसिकली मराठी कडेन संवकळ आशिल्लो मनीस गायलो की ताजे कडेन ताज्या जिबेर ए येना ताज्या जिबेर ए येता आनी आमच्या जिबेर तें ए येता पूण मात्रा ताजी एक उरता. आतां हें ए आनी एचेर हांव कित्याक उलयता तें सांगता की रायमींग करता आसतना आमचे कडेन जायते फावटी कांय जाण पयल्या वळीत अनुस्वार घालतात जाली आनी दुसऱ्या वळीत गेली. ग्रामेटिकली ताणें वाक्य सारकें बरयलां पूण तें रायमींग न्ही. कारण वयर गेली आसा सकयल गेली आसा मागीर एक तर गावपी सकयल गेली म्हणून घालून वाचतलो वा वयलो खंयचो तरी अनुस्वार काडटलो आनी अनुस्वार धरून ही मात्रा फॉर एग्जाम्पल वयर एक कडेन हांवें पेर अशें शब्द घातला आनी ताका रायमींग सकयल हांवें मेर घातला. ही रायमींग न्ही. पेर आनी मेर न्ही पेर आनी मेर अशें येता पूण हांवें वयल्या वाक्यान समजा पेरूच म्हणल्या पेर म्हणजे झाड पेरीचें आनी सकयल हांवें मेरूच म्हणल्या जाल्यार वयर ए आनी सकयल ए हे स्वर मॅचींग न्ही. हाका आमी यमक जुळवणे वेळाचेर हे ए आनी ए ओ आनी ओ ह्या स्वरांचेरूय लक्ष दिवचें पडटलें. म्हणजे कोंकणी भाशेची जी ठेवण आसा ताजो विचार करचो पडटलो. म्हणजे कोंकणी व्याकरणाचे थोडे तरी जुजबी गिन्यान जें आसा तें आमकां आसचें पडटलें. नादांच्या नदरेन जाका आमी नाद विज्ञान म्हणटात त्या नदरेन. आनीक आतांचे भुरगे जे आसतात हांकां हे नाद विज्ञान आनी सगळें स्कुलांनी सिलेबसांनी आतां इन्क्लूड करपाक लागल्यात. 11वीच्या सिलेबसांनी आयिल्लें आसा. ताजो फायदो तुमी नवे गीतकार जे जावपाक सोदतात ताणें करून घेवचो आनी निश्चितूच ते करून घेतल्या उपरांत आमकां कोंकणी भितर अशे पद्दतीची गीत रचना तुमचे कडल्यान मेळ्ळी जाल्यार खूब बरें जातलें. कुसुमाग्रजाचे भावगीताचो एक उल्लेख करता. काही बोलायाचे आहे पण बोलणार नाही. देवळाच्या दारामध्ये भक्ती तोलणार नाही. माझ्या अंतरात गंध कल्प कुसुमांचा दाटे पण पाकळी तयाची कधी फुलणार नाही. हातूंत भितर पण पाकळी किंवा कल्प कुसुमांचा हे दोन्ही शब्द जे आसात ते त्याच अक्षरांनी सुरू जाल्यात हाचेर काम केल्लें आसा. हाका लागून तातूंत भितर एक वेगळो
नाद येता आनी वेगळें एक सौंदर्य येता तातूंत भितर. देवळाच्या दारामध्ये द आणि द कल्प कुसुमांचा पण पाकळी हे काम केल्लें आसता त्या गीतकारांनी. गीतकार म्हणजे फक्त 4 ओळी बरयल्यो म्हणजे मागीर तो रस्ते से जा रहा था भेलपुरी खा रहा था तेरी नानी मरी तो मैं क्या करूं आनी ताका मागीर कोणी तरी एका बरे संगीतकारान ते संगीतकाराचे कसप थंय ताळयो पावता त्यो गीतकाराकय न्ही आनी गावप्याकय न्ही ते संगीतकाराची कळाशी की तो दिल्लें कितेंय जें आसा तें चालीन बांदता. पूण तो कितेंय चालीन बांदता म्हणून आमी कितेंय दिवप ना. हो ही एक गजाल आमकां गीत रचने भितर लक्षांत घेवची पडटली. आतां गीत बरयता आसतना कितें जाता, हांव समजा गीत बरयता, म्हाका आतां रमता रमता हें गीत जें आसा तें तुमी आयकलां आसतलें. म्हाका गांव खूब आवडटा. म्हाका शारा परस म्हाका गर्दी आवडना, गांव आवडटा. हें मुळांत पयलीं आवडटा म्हाका. ताका लागून म्हाका दिसलें की गांवच्या हांव वॉट आय एम मिसींग, म्हाका गांव खूब फावटी हांव मिस करता. आनी मागीर हांव जेन्ना मेबी हांव काणकोण वता आसत आनी हांव थंय वता आसत तेवटेन जाल्यार पणसांचे घरे वा पणसाचो वास वा ते पिकेर आयिल्ले भात जें आसा वा तें वयर आयल्या उपरांत तामशें वत जें सांजे वेळार वयर आसता आनी त्या वेळाचेर ज्यो भिरमुटी वयर उडटात हे जें आसा तें आमकां खंय तरी तकलेंत येता. वा त्या व्हांवपी व्हाळाचो आवाज हें सगळें त्या गितां भितर घालपाचो यत्न केला हांवें. पूण तें गीत बरयता आसतना म्हाका कितें जालें जाल्यार मन रमता मन म्हणजे गांवांत रमता. आतां हातूंत भितर म्हाका मन खंय खंय रमता म्हजें हें सायड करपाचें आशिल्लें. म्हजें मन गांवांत रमता मागीर गांव असो गांव तसो अशें हांवें सांगना. मन म्हजें कित्याक रमता, मन म्हज्या कोयण्या बालांनी रमता, मन म्हज्या धाल्या वयल्या मांडांनी रमता, मन म्हजें आबोलेच्या फुलांनी रमता, मन म्हजें खळखळती उदक व्हाळांत रमता. आनी ताका मागीर हांवें योग्य पद्दतीचें रायमींग करपाचो यत्न केलो. आतां हें करता आसतना थोडीशी कारागिरी करची पडली आनी हांवें ती केल्या. म्हणजे एकाच दमान म्हाका तशें गीत येवना, कांय जाण एकाच दमान तशें गीत बरयतात. पूण हांवें त्या जाग्याचेर अनुप्रासाचो वापर खूब वेगळ्या तरेन करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा ह्या गितां भितर. जी सांगिल्लें आसा एग्जाम्पलाक आमचे कडेन हांगा साई पायणेकर आसा. म्हाका दिसता हांवें एकट्यान एक वटेच्यान सगळें बंबार्डींग करत रावचे परस तुम्ही तुमचे जर सांगले जाल्यार मागीर मदीं जे कितें प्रस्न येतले तातूंतल्यान तांचे प्रस्न सुटावे जावंक शकता. खरें म्हणल्यार राजे जें पळय उलयता तें आयकन रावन दिसता की खुबश्यो गजाली शास्त्री म्हणटा आमी ताका टॅक्निकल त्यो म्हाका केन्नाच समजलो ना की एक अमूक शास्त्र आसा जो ताणें तुज्या वेळी सुख लागना जें उदाहरण दिलें की अशोक पत्कीन आमकां ती चाल धाडून दिल्ली आनी तो मिटर घालून दिलो आनी अशोक पत्कीची एक स्टायल आसा तो ला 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 किंवा तशें धाडना, उतरां घालून धाडटा. तो मराठी आपली एक ओन उतरां घालता. हाजी एडवांटेज कितें जाता की खंय जोड दिवपाक जाय आनी खंय तुवें हें करता पंच म्हणटात आमी ते ऑटोमॅटीक त्या उतरा वयल्या कळटा. ताजो मिनींग कांय आसना तो जें पळय धाडटा पूण ते शब्दाचो तो परफेक्ट मिटर जाय तो एक एकदां ती गीत वाचता आसतना तितलें हांसूं येता, मजा येता, कांयच अर्थ नासता. ताका लागून तो एक हेल्प जाता. म्हणजे संगीतकाराक ही एक हें म्हणजे हांव थोडेशें संगीत करता म्हणून म्हाका खबर आसा. आतां जेन्ना दुसऱ्यो गजाल येता तेन्ना सिनेमाचे सगळ्यांत डिफिकल्ट सॉंग म्हणजे जे म्हाका दिसता की बरोवपाक ते सिनेमाचे आसता. कित्याक सिनेमाक एक स्टोरी आसता आनी त्या स्टोरये प्रमाणे तूं बरोवचें पडटा. बरें ते स्टोरयेक कॅरेक्टर आसता म्हणजे 2 कॅरेक्टर, एक हिरोईन आसता आनी एक हिरो आसता. सो तांचे कॅरेक्टर आसता. सो ते कॅरेक्टर धरून बरोवचे पडटा पयलीं म्हणजे जस्ट तुका स्टोरी सांगली आतां हें घडटा तो वतलो ताजो हात धरतलो फाटल्यान दर्या आसा आनी तशें ना. कॅरेक्टर कितें ते कलाकार आसा ते हातूंत भितर ताका राग येता किंवा तो अमकेच टेम्परामेंट तागेलें आसा ताची मनोवस्था कितें आसा आनी तेन्नाच तें नॅचरल दिसता. नाजाल्यार कितें दिसता हें आधयेचें पद घेतलां आनी हातूंत तें घाला. सो तो भाग सांबाळून जेन्ना तुका गीत बरोवचें पडटा तेन्ना इट्स मोस्ट डिफिकल्ट. बाकी कितें आसता आतां लायक टायटल सॉंग आसता आनीक जशें तालकाच्या ओमारिया भितर म्हाका मेळ्ळें की एक दर्यादेगेर एक गिटार घेवन बसला. सो बरें आसा, नायस, बरें. तूं गोंयचो जाणा, गोंयांत सिनेमा घडटा म्हणजे तूं खूब अनुभव आसता. सो रेमोन म्हाका धाडलें ला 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 आनी तेन्ना सिडी धाडटाले ते हें करून
सो म्हाका ताणें कलेक्ट करपा पयलीं शिवोले हांव गेलो आनी ताणें तें ला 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 ताजेरच जालें तें ला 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 लाची आय ती कातरां. सो पयली गजाल म्हणजे ती ताजी पळय ती उतरावळ तो पळय दिता ताजो ल तो तें फोनॅटीक कितें म्हणटा ताका हें तो सावन पयलीं धरपा जाय. आनी पण म्हाका एक सांग, हें बरयता आसतना एका बरोबरच आयली उतर काय तातूंत मागीर उतर काडली बिडली ना. ल्हानाची आयकली कातर ना तुमी म्हजो पळय सांगली तशें केन्ना जाता जेन्ना हांव स्टुडियोंत आसा आनी त्या सिंगराक खंय पंच करपाक उणी पडटा. लायक जें हांव बरयल्लें खंयचे कुणाल गांजावाला पळय गायला ताजे पयलीं बरयल्लें हांवें सुख चवरान फुल्ली गो दिका गो फुला. सो जेन्ना कुणाल गांजावाला गावपा लागलो सुख चौरान फुल्ली चोय दिका तो म्हणपाक कुछ इधर मेरे को कुछ अलग लग रहा है, कुछ लाइन थोड़ा अगर एक वर्ड चौरान जर तो शब्द मातसो कितें बदललो जाल्यार आपल्याक तो गावपाक सवकळीत पडटलो. सो तो मोहरान शब्द तेन्ना आयलो थंय तो सुर्य आशिल्लो. सुख मोहरान तो पळय फ्लो आसा फुल्ली चोय दिका नाल्यार सुख चौरान अशें जातालें. सो हांव मातसो हांगा हें घेतल्यार सांगता की मात्रा जे म्हणिल्ले त्या आतां हांगा कितें जालें चवरान हातूंत भितर चव च हाजी एक मात्रा वची एक मात्रा मेळून 2 मात्रा जाल्यो. जाल्यार मोहरान हातूंत भितर मोच्यो 2 मात्रा हे दीर्घ स्वर जे आसात ताच्यो 2 मात्रा जातात आनी रस्व स्वर जो आसा रस्व स्वर जो आसा अ मागीर पयली ई पयलो उ हे जे आसात तांच्यो एकच मात्रा. आ दुसरी ई दुसरो उ मागीर ए ओ औ ह्यो सगळ्यो डबल मात्रा. लघु आनी गुरू जाका आमी म्हणटात ह्यो 2 मात्रा. म्हणजे चवरान हातूंत भितर मोहरान म्हणली की ती जी एक मात्रा मिसींग आशिल्ली ती ताका मेळ्ळी आनी ती गावपाक ताका बऱ्याक पडलें. म्हणजे आमी गीतकार म्हणून जेन्ना अभ्यास करता त्या वेळाचेर थोडेशें मात्रेचें ध्यान आमी दवरचेंच पडटलें, लक्षान आमी घेवचेंच पडटलें, थोडोसो अभ्यास करचोच पडटलो आमकां ह्या संदर्भात. मात्रा खूब तशे नदरेन आमी पळोवपाक जालें कितें जाणा की शाळेन शिकयता आसतनाय बी कांय कडेन अ आ इ उ शिकयतात. खरें तशें न्ही. अ आ इ उ ए ऐ ओ औ हो दीर्घ उ शिकोवपाक जाय खरो. आनी पयलींचे आमी शाळेन वताले त्या वेळार आमकां शिकयताले अ आ इ उ हो दीर्घ उ आमी उच म्हणटात. जशे आमी श श श श स करतात. स वेगळें श वेगळें आनी श वेगळें हें उच्चारा भितर हाडत नात जाल्यार मागीर तें गायना भितर कशें येतलें. आनी म्हणून मागीर ती मात्रा जी आसा थंय त्या जाग्याचेर एक दीर्घ मात्रा जाय आशिल्ली हें तुमकां तांणी सांगलें. ना जाल्यार तुमी म्हणटात चवरान आपणें घातला तूं गा आतां पण तशें जायना. पूण ल्हारा ल्हारांनी हें जें म्हणलां आयक ती कातरां हातूंत भितर घडये नकळटा आयला पूण तातूंत भितर रच जो अनुस्वार जाला ल्हारां ल्हारां नीट आयक ती कातारां हें जें घडलां ताका लागून तो एक रिदम तयार ओली ओली दर्याची उतरां. हय ओली ओली म्हणजे जशें आमी निळे निळे सवणे एक म्हणलें तशी ओली ओली म्हणजे डबल ओली अशें अर्थान न्ही पूण तो ताजो एक वेगळो भाव आनी गायनाक सप्लिमेंट करपी अशे तरेची एक ती अनुप्रासाची हें देणगी आसता भितर. सो म्हजे कोतान जो पळय गितकार म्हणून आपलो करियर जावं कितें सुरू करपाक शकता ताची ताणें शब्द भंडार पुनम दवरचो. म्हणजे एका शब्दाक इतले सिनोनीम आनी त्या अर्थाचे कितले आनी शब्द आसात. म्हणजे डिफरंट वर्ड्स कलेक्ट करून दवरप. आनी आमच्या गोंयांक म्हाका दिसता इतली बोली आनी वेगवेगळे कडेन वेगवेगळे उतरां म्हणटात की यू कॅन कलेक्ट. म्हाका याद उरना म्हणून हांव कितें करता की काणकोण जर हांव कितें उतर आयकलें हांव तें बरोवन दवरता हाजो अर्थ हो. सो तो तुका जेन्ना मिटराक जेन्ना तुका त्रास पडटा तेन्ना दीस वर्ड्स हेल्प यू. मागीर ही उतरां तुका सामकी हेल्प करता. आनी दुसरी म्हणल्यार एक म्हणटे एक्झॅक्टली कितें संगीतकार जेन्ना संगीत धाडटा तेन्ना त्या संगीताचो मूड कितें. कित्याक प्रत्येक जेन्ना तूं आयकता पळय तेन्ना तुका एक मूड एक लक्षांत येता. ताची सॉफ्टनेस कळटा ताची हार्शनेस कळटा आनी त्या प्रमाणे जर तुवें तें गीत बरोवपाक घेतलें जाल्यार तें सारकें कंप्लीट अशें सॉंग जाता. नाजाल्यार तूं एक चाल धाडली समज जर ताणें तुका सांगलें की एक ताजें उदाहरण दिता तुका हांव की केन्नाय संगीतकार आनी गितकार मेळना पूण ताजें कितें जाता. हाजेर कुमार गंधर्वाचें तें पद आसा ताणें खंयच्या तरी मॅगझिनाचेर पद वाचलें अजुनी रुसून आहे फुलता कळी फुलेना आनी ताणें ताका तो आकाशवाणीचेर ताजी चाल लायली अजुनी रुसून आहे व्हेरी हॅप्पी. सो तेन्ना त्या लेखकान ताका फोन केलो बाबा तूं हें कितें केलां
हे म्हजें गीत बरयलां म्हणजे बायलेचे मणे दवरिल्ले तेन्ना मुखार अजुनी रुसूनी आहे फुलता कळी फुलेना तेन्ना ताणें जाहीर माफी मागली कुमार गंधर्वान आनी अशें आमची कोंकणी भितरय खूब जालां म्हजी पावसफूल हातली एक कविता आसा चार वळीची वता वता सुर्यान मळबाचेर एक फुलयलें देखून अशें सांजे वेळार मळब तांबडें गुंज जालें. आतां फुलयलें हांगा थापटाचो अर्थ पूण एक कडेन चाल लावन तें वता वता सुर्यान मळबाचेर एक फुलयलें देखून अशें सांजे वेळार मळब तांबडें गुंज जालें अशे पद्दतीन तें गायलें. त्याच्या वेळार म्हणपाक लागलो म्हजो बरोवपाचो भावार्थ कितें आशिल्लो आनीक एक्चुअल जो हातूंतल्यान व्यक्त जाला म्हणटकीर तो मूळ जो आसा जो भितरलो भाव आसा कसलो तो भाव गीतकाराकय आनी संगीतकाराकय तितलोच गरजेचो आसता. सामको आनी खुबशे आतां सिनेमांनी आतां एक पद्दत आसता ती तुमकां सांगता की सिनेमान जेन्ना एक गीतकार गीत करता मागीर पयलीं चाल करता तेन्ना जेन्ना डिरेक्टर ताका एक सिट्युएशन एक्सप्लेन करता तेन्ना तो आपली एक ओळ गुणगुणटा. आतां जेन्ना हाणें राजदीप नायकान आनी फेस्तांव कोकू जावं हे सिनेमा पिक्चर केलो तेन्ना ताणें रोहनाक एक रोहन नायक जे संगीत केलो सो रोहनान म्हाका चाल धाडली तेन्ना ताणें एक लायन आपल्याला धाडली हय कांदो पियाव किल्लोलो एक्चुअली ही चाफराली लायन चाफरान बरयल्ली कविता आरी जाकिना बुडकुलो लखय ताळ्या पियाव रोयल्यार पियाव जाता बावजी जर आमगेलो जाल्यार फिरगी कसो जावचो. आतां जेन्ना पळय तो बरयता जेन्ना तो आनी तो ती लायन धरून अशी कितलीशींच गितां चड करून हिंदी सिनेमा जी गितां जाल्या ती एक्चुअली पयलीं 4 लायनी गुलजार बी आमकां सांगतालो पयलीं 4 लायनी संगीतकारानूच दिल्या मागीर तो वयर सकयल खेळटा म्हणजे कितें संगीतकार एक एकदां गीतकार नासता सो तो मातसो हें जाता पूण गीतकार बी तश्यो हांवें त्यो 4 लायनी हागेल्यो रोहनाल्यो तश्यो दवरल्यो मागीर म्हाका कळ्ळें की तातूंत 2 शब्द राजदीपानूच ताका पियाव ताणेंच सजेस्ट केल्ले कितें पयलीं पिकासांव कितें तरी आसा तें म्हाका हांव विसरलो तें पूण अशें जाता. दुसरी गजाल म्हणटी सिनेमा भितर आजकाल संगीतकार तुमकां फाल्यां सांगतलो चाल इज व्हेरी पॉप्युलर जी लक्षां उरता ती चाल हांव केन्नाय लोळणाली पदां क्रिस पेरीन जी केल्यात न्ही ती बरोवन काडप आनी पळयतलो अर्थ कितें करता केन्ना केन्ना गितां अर्थूच ना पूण तूं इतली घोस्तान गायता ते कित्याक लागून बरयला इवन सात तुगेले आयकूंक गायलें तुवें एक्झाम्पल जर तशी जर गीत म्हणून जर तुवें बरोवन काडलें न्ही सात तुगेलो आयकूंक गायलो खंयचें कितें कळना सगळ्या मिठांनी सोदला तुका म्हाका दर्या मेळना म्हाका लाळ मेळना तूं तातूंतल्यान कितें कविता म्हणजे एज अ साहित्यीक म्हणून जर कितें सोदतलो जाल्यार तातूंत काय ना पूण त्या सोयरू व्हरली स्वताची चाल आनी सोयरूले प्रत्येक म्हणजे हांव ताजे बरोबर आशिल्लो उलोवपा वेळार ही परत तयार जाली चाली लायता आसतना पासून हांव बरोबर आशिल्लो सो सोयरू इज सो नॅचरल ही ताजी चाली बरोबरच उतर येता. पूण तुम्ही जसं सांगलो की गीतकार ती पहिली ओळ दिता म्हणटा म्हज्या बाबतींत थोडेशे म्हाका हे गीतकारान दिल्ले ओळीचेर बरोवप म्हाका खूब कठीण लागता. हांव कारण मुळात मे बी कवी आशिल्ल्या कारणान म्हजे कडेन गीत पयली आसा आनी म्हाका आयज मेरेन खूब जाणांनी जी गितां आवडली म्हणून सांगल्यात ती म्हजी स्वतंत्र गितां जाका मागीर संगीतकारान स्वतंत्र चाल लायली म्हणजे अशोक पत्कीन जांकां लायली म्हणजे ए मना आसत किंवा आमी उडया आसत ती म्हजी स्वतंत्र गितां किंवा रमता रमता. आतां ह्याच गिताच्या संदर्भान जशें म्हणलें हांवें की मन खंय रमता हें सांगता आसतना त्याच तितल्या 2 शब्दां भितर आनीक ताका रायमींग हें हांव परत एकदां हांगा सांगता की वोवळाच्या पोडांनी उसाच्या गोडांनी आनी पावसाच्या मोडांनी मन रमता आनी हे तीनय पावसाचे मोड आयज काल ही उतरां जे शब्दबाणान आमी दवरपाक जाय म्हणटा पळय आज मोड जाला हो भाग पसून खूब जाणां खबर ना मोड म्हणल्यार कितें काय म्हणून. सो पावसाचे मोड उसाचे गोड आनी वोवळाचो पोड पूण आतां हांगा पळयात 2 कडेन मोड आसा गोड आसा आनी मागीर पोड आसा पूण ताका नी लागता तेन्ना तो पोडांनी जाता अनेकवचन जेन्ना हांव घेता तेन्ना पोडांनी उरना तेन्ना तो पोडांनी जाता गोडांनी आसा आनी मोडांनी आसा. सो हांगा तें रायमींग जाल्लें आसा. सो ओ ह्या मात्रेचो उच्चार ओ जातलो काय ओ जातलो होय विचार त्या वेळाचेर करून आनीक तातूंत भितर परत खंय हें ना कितें एडजस्टमेंट करपाचें ना म्हाका म्हजें मन खंय रमता ह्या गजाली कडेन म्हाका एडजस्टमेंट करपाचें ना. ज्या जाग्यार म्हाका गांवांत जेन्ना वता तेन्ना म्हाका पयस खंय तरी अशी
शेताचे सगळे कुणगे आसात आनी पयस खंय तरी गोरवां आसात आनी हेवटेच्यान एक पाडूक धांवत वता आपल्या ते मन गायचे पाडूक जाता ही जी म्हजी ओळ आयला की तें गांवचें चित्र पळोवन आनी परत व्यक्ती काडटात हे पासून हय, उदकाचेर आमी बेबक्यो काडटाले हय. फातर कोणाली कितले हे येता ते हय. आज उदकाचेर बेबक्यो काडप ही फ्रेज पसून हय. हो कितें प्रकार उतरांचो कांय जाणांक खबर आसपाना म्हणजे जे चडशे गांवा कडल्यान डिटॅच जाल्यात or शारांनी खूब घुस्पून उरल्यात अशें हांव तसो शारांनी घुस्पून गेलो पण गांव म्हाका खूब किंवा काण्णां चुन्नां मन काण्णां चुन्नां खाता मनान काण्णां चुन्नां खावप आज काण्णां चुन्नां दिश्टी पडना पण मनान अजूनय याद जाता की काण्णां ती काण्ण ते तिजे ते काटे वा चुन्नाचो रंग तो आनीक आबोल्यांच्या फुलांनी कोयण्याच्या बालांनी मांडावेल्या धालांनी हातूंत भितर रायमींग तर जालाच पण लचे रिपिटेशन जे जाला माला फुलांनी बालांनी आनी धालांनी आनीक आबोल्यांच्या हे हो लच जो अनुप्रास येला ताका लागून त्या गिताक आनीक चड सुंदरताय मेळटा मे बी ह्या गजालीचो फायदो संगीतकाराक जावं येता संगीतकाराक पण हांवें केन्नाच बरयता आसतना चाल तकलेन दवरून वा गुणगुणून बरोवना कारण हांव म्हणजे मराठीन जशें म्हणल्यार मी वायट चालीचा माणूस आहे तशें अर्थान न्ही पण हांव चाल बरी लावंक शकना ना कित्याक म्हणजे की बाकी बाब स्वता बरो गातालो सो बाकी बाब सगळी पळय गितां आसात न्ही बाकी बाबान जी गितां बरयल्या ती स्वताच्या एक वेगळे चालीन गितां बरयल्या इवन तागेली ती त्या दिसा व्हिडिओ मंद मंद वाजत आयली तुझी गो पाय सो तो ताजो एक फ्लेवर आशिल्लो तसोच उदय बाबूय हांव ह्या एक्सपिरियन्सान म्हाका पयलीं खबर आशिल्लें की ही जी सिरीज तुजे वेळान ताजे उपरांत दिपकार रापरकाराची जितले सिरी आयल्या तातूंत हांव एक भाग आशिल्ल्यान म्हाका तें कळ्ळें की उदय बाबूय चालीच लावन धाडटा परत आपली ओन चाल लायता उदय बाब आनीक तो म्हणून धाडटा हय आनी आपूण गावन धाडटा सो तो इतलो आयकुपाचो अनुभव आनी ताजे मागीर जे संगीतकार करता म्हणजे त्या दिसा वडा कडेन त्या दिसा वडा कडेन अभिषेकी बुवान ताजी हें केलं पाहिजे की बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट एकदां तुजी कानार पाहिजे बशिल्लें आसता न्ही कित्याक म्हाका अनुभव आयला की सिद्धनाथान म्हाका एक मराठी केल्लें पद धाडलें की वतांतल्या पावसाक भिजले नंदनान बरयल्लें नंदन देसायानी बरयल्लें तें म्हाका ताणें कोंकणीन करपा लायलें सो जेन्ना तुका एक पद आवडटा जेन्ना तूं आयकता आनी तुका तें आवडटा ताजेर परते कोंकणीन करप म्हणजे एक प्रेशर येता की ते तितल्याच हांवें केल्लें म्हाका मनातल्या अंगणात काहूर झिमझिमगा तो पाऊस सो इट इज नॉट एक्चुअली अ ट्रान्झिशन पण कितें आसता एक एकदां अशी सिच्युएशन येता की एक मराठी सिनेमा आसता आनी तो मागीर डब करून कोंकणीन येता आतां तांणी शूट केल्लें आसता ती उतरां तांणी शूट केल्लीं आसता तुका तें पळोवन तशा तशी फोनेटिक्स घेवन तें पद बरोवचें पडटा ही पासून एका गितकाराक चॅलेंज खुबशीं गितां म्हणजे म्हज्या नशिबान म्हजे कडेन पावली की आनी आमी एक्सचेंजूय केली म्हणजे जेन्ना म्हजे कडेन नीळ रंगान हें पद अशोक पत्कीन जेन्ना धाडलें म्हाका धाडलें अशोक पत्कीन करून धाडलें आनी जेन्ना तें पद आयकलें तेन्ना हांवें अशोक सराक सांगलें की बाबा ही म्हजी कॅपेसिटी हें म्हजी न्ही हाजी इतली चाल सुंदर जाल्या की हांव केल्यार वाट लायतलो सो हांवें स्वता व्हरून म्हज्या हातांतल्यान श्रीधराक दिलें श्रीधर ही चाल धाडल्या मातशी तूं हें हाजेर गीत रावन दी श्रीधराक रावन दिवपाक घेवन गेलो तर दिलें हातांत श्रीधर हें तुवें करपाचें आनी अशें जाता की एक एक तुका कळटा की हें तुजी आनी तातूंत लज कांयच नासता सगळ्यांत व्हडलें गितकाराचो प्लस आनी कमर्शियली अजून गोंयांत तितली हें ना पूण मुंबय गितकाराक खबर पासून नासता की आपलें गीत वापरलेंच ना म्हणून तो दुसऱ्या कडल्यान बरोवन घेता तुजे कडल्यानय बरोवन घेता तुका पयशे फारीक करता आनी जर ताका आवडलें ना तो ऑटोमॅटीक कमर्शियल लायनी भितर ह्यो सगळी गजाली घडटा सो तेन्ना तेंय लक्षांत दवरपाक जाय की आज काल जे तुमी भुरगीं करतात ते आमचे भशेन स्ट्रगलिंग पिरियडांतली न्ही इट इज टोटली कमर्शियल पिरियड हातूंत भितर वेव्हार आसता सो वेव्हारा भितर तांकांय विकपा जाय आसता सो खुबशे एडजस्टमेंट गितकाराक करची पडटात की थोडे गितकार अशे आशिल्ले जे म्हणटाले म्हजे पदाक हात लावपाना एक शब्द असो तसो जावपाक जायना पूण फिल्म इंडस्ट्री आनी बाकीच्यान पयलें त्या वेळार कॉम्प्रोमायज करचेंच पडटा तुका पटोवंक पडनाका
पूण जर संगीतकारान सांगलें की ना और प्रोड्युसर पासून इंटरफियर करता तुमी जर ना म्हाका हो शब्द जाय म्हणून ती उदरती उपाय गितां सांगिल्ली मागीर तो रस्ते पे जा रहा था ही गितां येतात आनी तातूंत कांयच ना थंय पासून तुमी प्रभाव आपलो दाखोवपाक शकतात म्हणजे आमी आयटम नंबर म्हणटात आणि आयटम नंबर म्हणजे आमी अशें चिंतता की ते बेश्टे गीत टायम पास पूण ताजेर पासून गुलजारान बीडी जे लयले तातूंत अर्थ पळय काडला जिगर से पिया सो हो जो अर्थ काडप आसता ते निमाणी गीतकाराच्या हातान आसता की तूं दी अशें दी उक्तेंच दी पूण इतलो अर्थ आशिल्ली की लोक याद दवरतले आनी ह्या पासून सामकी सामकी किंवा पंछी नदिया पवन के झोके कोई सरहद इने ना रोके ओके हातू भितर जी फिलॉसॉफी हातू भितर जी वस्तुस्थितीक धरून जे मांडला सामकी ही विचारशैली गीतकाराकडे आसचीच पडटली सामकी ना जाल्यार मागीर आमकां गीत बरयता आसतना तें वयले वयर जातलें आतां गीत जल्मतना ह्या थिमीक धरूनच हांव मन म्हजें गांवांत रमता ह्या गिताचो पयलींचो भाग जो आशिल्लो तो मुद्दाम सांगता म्हणजे तें गीत रुपान घालचे पयलीं म्हजें कितें आशिल्लें तें जशें याद जाता तशें की म्हजें मन गांवांत रमता म्हजें मन रमता पणसाच्या घऱ्यांनी म्हजें मन रमता उदकाच्या झऱ्यांनी म्हजें मन रमता शेतांतल्या वाऱ्यांनी आनी अशेंच तरेन हांवें ही कविता म्हणया वा गीत म्हणया हें बरयल्लें पूण मागीर हांव परत जेन्ना बसलो म्हाका जेन्ना दीप बाबान सांगलें की तुजी कांय गितां आसल्यार दी म्हणून स्वतंत्र गितां चालय धाडटालो प्लस स्वतंत्र गितां हें हांव गीत घेवन बसलो आनी म्हाका तें अशें अशीर दिसलें खूब म्हजें मन रमता पणसाच्या घऱ्यांनी म्हजें मन रमता उदकाच्या झऱ्यांनी म्हजें मन रमता शेतांतल्या वाऱ्यांनी म्हाका दिसतालें म्हजें मन हें खूब मारता कानार अशें दिसपाक लागलें की दर एका कडव्यान म्हजें मन रमता आबोल्याच्या फुलांनी म्हजें मन रमता कोयण्याच्या बालांनी मागीर हांवें तें म्हजें मन म्हणटा तें काडलें आनी मन रमता हें दर एका कडव्याक निमाणे कडेन घालून पळयलें म्हणजे जी कारागिरी जाका आमी म्हणटाले मागीर हांवें कितें केलें की पणसाच्या घऱ्यांनी उदकाच्या झऱ्यांनी शेतांतल्या वाऱ्यांनी मन रमता हांगा तो कॉमा जो घालप आसा हें आनी हें कॉमा सो तो म्हणजे कॉमा घालनासतना हांवें तकलेन तो विचार हाडलो आबोल्याच्या फुलांनी कोयण्याच्या बालांनी मांडावेल्या धालांनी मन रमता आनी मागीर मन म्हज्या गांवांत रमता हें पालुपद म्हणजे आमी ध्रुपद खूब सुंदर उतर शणैबाई बाबान पालुपद वापरिल्लें आनी पालुपद हें उतर आमच्या कानार इतलें कळटालें कारण आमगे ल्हानपणांत परत परत तें सांगता कितें तें परत परत पालुपद सांगता म्हणटाले आमच्या घरा कडेन पालुपद म्हणजे जें परत परत रिपीट जाता तें पद म्हणजे वड संस्कृतान आनी ही उतरां खरें म्हणजे आमी परत रिवायव करपाक जाय सो हें जें पालुपद आसा मन म्हजें रमता मन म्हजें ह्या गांवांत रमता हें हांवें तशें दवरलें आनी मागीर प्रत्येक कडलें म्हजें मन जें आसा जो परत परत जातालें तें काडलें एकूच कडेन हांवें तें दवरलें खंय मन तळयेर वचून पेंवता मन न्हंयच्या उदकांत देंवता मन काण्णां चुन्नां खाता मन गायचें पाडूक जाता हांगा म्हाका दिसलें की तें हांगा मन म्हजें आसा तें म्हजें काडलें आनी हांवें मन हें दवरलें एकाच कडेन हांवें मन दवरलां आनी तें म्हाका तें मन काडून पळयलें हांवें तळयेर वचून पेंवता न्हंयच्या उदकांत देंवता काण्णां चुन्नां खाता गायचें पाडूक जाता मन म्हजें बरें दिसनालें म्हाका म्हणून हो थोडोसो उतरांचो तुमीच ताजे कडेन म्हणजे जशें आमी ल्हान भुरग्याक कपडे घेवपाक वतात त्या वेळाचेर तुमकां 500 आवडटा पूण तुमी त्या भुरग्याक घालून पळयतात ह्याय हातून तातूनय बरो दिसता पूण तातूंतल्या तातून चड लोकांक तो खंयच्यातून बरो दिसता वा ताज्या कॅटेगरीक ताज्या स्वभावाक कितें सूट जाता हें पळोवन तेच पद्दतीचे कपडे तेच पद्दतीची ही शब्दांची वस्त्रां आमी गितांच्या आंगार चडोवची पडटली अशें म्हाका दिसता खुबश्यो राजे म्हाका दिसता की भुरग्यांनी आतां करपाक जाय म्हणून ती गजाल जी कल्पना तुजी तकलेन येता कितें पळयतकीर एक सुर्यास्त पळयलो जाल्यार त्यो बरोवन आनी त्यो बरोवन काडून मागीर ताका आपल्या आपुणूच एक प्रॅक्टीस करपाक ताका एक मिटर लावपाचो आनी हांव कितें करतालो पयलीं म्हणजे सुरवातेक म्हणजे हांव शाळेंत आसतना आमी म्हाका संवय आशिल्ली की खंयचेंय गीत हांवें आयकलें दिसला ग बाई दिसला किंवा झाडाला पिकला आंबा हांव ते सगळें कोंकणीन करतालो आयलो गे बाय आयलो गे बाय आयलो गे आयलो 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 झाडाक पिकलो आंबो अशें म्हणजे हें करता करता म्हाका इतली संवय जाली की खंयचेंय म्हाका जर हिंदी गीत दिलें तें फट्टकन ताजेर हांव ताजी कोंकणी करता जाय जाल्यार त्याच अर्थाचें किंवा म्हाका जाय ते कॉमीक एक टिचर आयली की टिचरीचेर पास करपाक जाय जाल्यार तशें ही मुद्दम प्रॅक्टीस म्हणून करात की ऑटोमॅटीक तुमकां खंय पंच येता खंय कितें बरोवपाक जाय हें तुमकां ऑटोमॅटीक येतलें
आनी थोडोसो गावपाचो गायकी आयका बेसिकली म्हजी म्हणणें म्हाका गावपाक येना जाय पूण म्हाका आयकुपाक येता सो जे कानार पडटा ते स्टोर जाता सो ताका लागून आतां पर्यंत कबीर धरून कोण आमचो गितकार सगळे घे संत घे गितकार घे हे साहित्य आयकात वाचात ऑटोमॅटीक ते बसता ऑटोमॅटीक तांची स्टायल तुका कळपाक लागता आमकां क्लोज म्हणजे म्हाका ल्हानपणांत गितकार खबर नाशिल्लो जाहीर जल्ली काय कोणता खबर आनंद बक्षी कोणता खबर नाशिल्लो आनी म्हाका जी गितां आवडटाली ती मातशी व्हड जातकीर कळ्ळें की ती गुलजाराचीच न्हू जी म्हाका आवडटाली इतली आमी संगीत आयकता आनी मागीर तो एक पॅटर्न तुका मेळटा तुगेलो एक पॅटर्न तयार जाता म्हणून म्हाका दिसता की तुमी सगळ्यांनी ह्या कार्यशाळेचो फायदो कितें करचो जाल्यार एक जे सामकें म्हत्वाचें सूत्र आतां साईबाबान सांगलां तें म्हणजे तुमकां जें दिसलां तें पयलीं शब्दबद्ध करात त्याच वेळार बरयात आनीक एक आमचो अनुभव आसा तुका आसतलो तसो अनुभव की मागीर आमी बरयताले म्हणून रावले आनी मागीर कितली तकली फोड केली तरी तें कशेंच सुचना केन्ना केन्ना वळ संगीतकाराकय घडये अशें जाता आसत की केन्ना केन्ना अशी चाल सुचता मागीर ती याद करपाक गेले जाल्यार जायना फक्त म्हाका सदां प्रश्न पडटा फाल्यां कार्यशाळेक जर हांव अटेंड जावपाक मेळ्ळें म्हाका जाल्यार हांव म्हाका विचारतलो येतना की तुमकां चाल सुचता ती तुमी कशी चाल कशी बरोवन दवरप काय बरोबर म्हणून ते आतां रिकॉर्ड करता आतां तरी सगळ्यात बरें आयलें ते मोबायलाचेर आतां ऑडियो रेकॉर्ड करून दवरपाक आनी खुबदां म्हाकाय अशें जातालें की कितें जर बरयलें न्ही आनी थंयच्यान बाथरुमा वच म्हणल्यार कितें बरें जाता सामकें विचारता अरे हें बेस्ट जाल्लें आनी आयुश्यभर खंतुलात माहिती म्हणटकीर तुमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता ह्या कार्यशाळेंतल्यान एक गजाल सामकी पयली गजाल घेवपाक जाय ती म्हणजे शब्दबद्ध कर जें दिसलां तुमकां तें बरें तें गीत आसूं कितें आसूं बरें ताजे उपरांत तुमकां जर ताजें गीत करपाचें आसा जाल्यार आमी कांय टॅक्निकल गजालींचेर उलयले की तुमकां तें कशे तरेचें म्हणजे अभंग रचने भितर घालपाक जाय आनी कित्या भितर घालपाक जाय अभंग रचने भितर फक्त देवाची तुस्ती येवपाकच जाय अशें ना कारण अभंग हो वेगवेगळो छंद म्हाका जेन्ना आमच्या मूर्त पिक्चरा खातीर अभंग बरोवपाक त्या वेळार तो विशय दिलो ताजी भावावस्था कितें आसली सांगली की तो जीव दिवपाक सोदता अशें अशें जाल्ल्या कारणान तुवें सुद्दां आनी ह्या विशयाची ताजी मनोवस्था व्यक्त करपी मागीर तो तें भजन आयकता आनी जीव दिवपाचो विचार सोडटा अशें तरेचें तें आसलें म्हणजे तुजे विणे देवा कोण नागा तारी सुवार्थाच्यो झरी मनशां मदीं हांगा हे 3.5 वयची ही जी रचना आसा तशी त्या वेळाचेर हांवें ती हो देवळान गावपासारको तसो अभंग न्हीच खरो बरोबर हो त्या कथानकाक धरून आयिल्लो पूण अभंग ह्या फॉर्मेटान बरयल्लो गजल फॉर एग्जाम्पल आमी जायत्यो गजली आयकून हांव ल्हानाचो व्हड जालो आनी मागीर म्हाका दिसताली कोंकणीन गजल येवपाक कोंकणीच्या बाबतींत छंदबद्ध आनी मात्राबद्ध बरोवप खूब कठीण आसा कारण आमचे कडेन गजलीचें छंदशास्त्र बरयलें ना मराठींतले आनंद कुमार आडेचें हांवें छंदशास्त्र वाचलें आनी पचयलें तेन्ना कळ्ळें आनी जेन्ना भीमराव पांचाळे कडल्यान गजल मराठींतली आयकली आनी तुजी धरतीला आकाशाला भास म्हणालो चुकले का हो धरतीला इतिहास म्हणालो चुकले का हो 14 वर्षे पती विना राहिली उर्मिला 14 वर्षे पती विना राहिली उर्मिला हाच खरा वनवास म्हणालो चुकले का हो हे जे आता हो जो अशी केल्या वेळाचेर वा येता आमचे कडेन गजलीन बीन असं खूप जण गजल ताणें गजल गायता वा गजल सादर करता अशें म्हणलें की तागेली ती एक वळ जाली की वा म्हणटात ना वा येता की त्या हांगा 3.5 वयता म्हणजे 14 वर्षे पती विना राहिली उर्मिला अजून तो टर्न येवना हाच खरा वनवास म्हणालो तेन्ना वा येता अरे कितें काय म्हणून आमी वनवास म्हणत आयले की 14 वर्सां राम सीता लक्ष्मण रावलो तो उर्मिले जे घोवाक सोडून आपलो एकटीचोच संसार जो केलो 14 वर्षे पती विना राहिली उर्मिला हाच खरा वनवास म्हणालो चुकले का हो आकाशाला भास म्हणालो चुकले का हो ह्या गजलीच्या फॉर्मेटाचो तातूंतल्या त्या हाजो अभ्यास करपाक जर तुमकां कोणाची गजल बरोवपाची आसा गजल आवडटा आसत कोंकणींतल्यान जाल्यार बरोवपाक जाता म्हजे उपरांत म्हजे खातीर कोणूच तुमी रडनाकात आतांच रीण खूब जाला आनी रिणान घालनाकात दिसा उपरांत येता रात जाता परतून दीस दिसा उपरांत येता रात जाता परतून दीस सॉरी हे म्हजी दुसरी गजल एक्चुली सदां भशेन आयज ती याद येवन गेली सुक्या म्हज्या दोळ्यांनी दुकां दिवन गेली हो ताचो मतलब सदां भशेन आयज ती याद येवन गेली सुक्या म्हज्या दोळ्यांनी दुकां दिवन गेली दिसा उपरांत येता रात जाता परतून दीस म्हजे जिणेंत राती उपरांत रातच येवन गेली म्हणजे हे जे चक्र अचानक बदललें राती उपरांत रातच दीस म्हणटा आयलोच ना
हो जो वाचो फॅक्टर असतो तो त्या हातून भितर येवपाक जाय. किंवा जायते जाण अशे म्हज्या घरा येवन गेले, सपले घरांतले तेन्ना दार घेवन गेले. म्हणजे किंवा पोट भर वाडले तांकां, ताट भर जेवले ते, तरी वचना वाडटल्यांच्या हाताले येवन गेले. हो आशय मांडटा आसतना गजल फॉर्मेट कितें सांगता हो थोडोसो भाग. गजल मातसो क्लिश्ट आसा, पण ताज्या पयलीं तुमी गीत रचनेक हात घालप म्हणटच जशे साईबाबांनी आणि गजालाक आनीक राजे तुका हें करता की एक जेन्ना तूं तो म्हाका शेर म्हणटा हय. तेन्ना एक तर तुजी अपेक्षा आशिल्लें येता तेन्ना वाह वाह येता येता. आनी एक तर अनपेक्षीत अनपेक्षीत आयले तेन्ना चड वाय. चड वाह येता ती गोडी. दुसरी म्हणजे तुवें वदळय त्या गिताचें सांगिल्लें की जे गुलजारान केल्लें तशेंच हृदयनाथ मंगेशकरांनी खूब एक्सपेरिमेंट गिताचे केल्ले आसा. तातूंत ती येते आणि जाते, येताना काही कळे आणि ते जाताना तुला मागते ती येते, होय तसोच लेख एक्चुअली. आणि ताजेर ताणें बरोवन धाडलें की तूं हाका एडिटोरियला पासून चाली जावपी संगीतकार सो आपले ह्या पदाक तूं चाललाय आणि ही हृदयनाथान केल्ली. सो दॅट इज एक्सपेरिमेंट. हांव कितें करता तो एक भाग म्हणून जो संगिता भितर आसता ताजी एक चाल म्हाका फाल्यां येतीन जर सेशन घेतलो तर हांव रिक्वेस्ट करता येतीन हांगा आयच्यान की ताणें फाल्यां म्हाका एक चाल धाडची. सो दॅट हांव ताका ताजेर गीत बरोवन दिता आनी तें ताणें त्या प्रोसेसान तुमकां शिकपाक मेळटलें की चाल येतकीर कशी गीत करपाक जाता. तो एक प्रोसेस. ही कार्यशाळा सुरू जावचे पयलीं काल पयर म्हाका आयोजकांनी सांगलें की एक नवें गीत बरोवपाक जाय. आणि त्या संदर्भांतल्यान बरयता आसतना एक वेगळो विशय म्हणजे कोणाच्या दोळ्यांची तुस्त करची ह्या नदरेंतल्यान बरोवपाचो एक विचार तकलेन आयलो. आतां दोळे हें उतर म्हाका कविते भितर तुजे दोळे इतले सांत, दोळे खूब बरें दिसता, हें म्हाका मातशें गरजेचें दिसपाक लागलें. तातूंत तें पद देना मागीर हांव उतर सोदपाक लागलो. म्हणजे अर्दोजशें सांगलें एका ताका दुसरी खंयची उतरां, आनी ही दुसरी उतरां वापरता आसतना आमी मराठींतलें घेयात, हिंदींतलें घेयात वा संस्कृतांतलें घेयात. कारण मूळ आमचे कडेन आर्य भासो जे आसा त्यो सगळ्यो संस्कृतांतल्यानच उतरां घेवन आयिल्ले आसात. तातूंतल्यान म्हाका नयन उतर दोळ्यां खातीर आनी नयन लडगई आमी आयकत आयिल्ले आसात. सो तें उतर कोंकणीन वापरचें अशें एक तकलेन येवन हांवें पुनवेच्या चान्न्यावरी तुजे नयन गो, घायाळ काळजा करी तुजे नयन गो अशें हो मुखडो हांवें बरयल्लो आसा. जें हांव गीत करतलें मुखार करून तें मुखारल्या सत्रान हांव तें यतीना कडेन दिता आनी यतीन बाबा कडल्यान ताका निश्चितच वेगळी चाल लागतली आनीक तोय एक परिणाम वेगळ्या पद्दतीन आमकां पळोवपाक मेळटलो. म्हाका एक चॅलेंज आसा तें गीत मुखार व्हरपाचें नदरेंतल्यान फक्त दोळ्यांची तुस्त करप तिच्या वाताच्या आनीक दोळ्याच्या जाग्याचेर हांवें नयन मुद्दाम वापरलें. म्हणजे पुनवेच्या चान्न्यावरी परत नचें म्हाका तें अनुप्रास थंय मेळटा. पुनवे भितरलो न, चान्न्या भितरलो न आनी नयना भितरलो न. ताका लागून हांवें ते दोळे पयलीं घातिल्ले ते काडले आनी पुनवेच्या चान्न्यावरी तुजे नयन गो, घायाळ काळजा करी, घायाळ काळजा करी तुजे नयन गो अशा पद्दतीन हांवें गीत मुखार व्हरता आनी निश्चितूच तें चाल लावन आमकां आयकूंक मेळटलें. आईची जर संगीत तुम्ही ऐकत खूप जण आता मराठीत पासून इश्क जावं किंवा बाकीचे शब्द असतात त्यांनी ते वापरतात. हाणे गुलजारान वापरतो अस्मानी, तो खूप जणांक की कळत ना अस्मानी म्हळ्यार कितें हो शब्द. पयले तो उर्दूतलो निळे मळब हाका अस्मानी हो शब्द तातूंतल्यान आयलो, वापरनाशिल्लो. तो अस्मानी शब्द हांवें म्हजे सुफी सॉंग जे शंकर महादेवान गायला आनी सिद्धनाथ देवान चाल, नादर्द नागा फिकीर आनी इश्काचे फकीर, इंद्रधनुचे तीर गाणे आमीच ते घायल वीर मौला इश्काचे फकीर, ती सुफी आनी खूब संगीत आयकात ते गीतकाराक सांगता. कित्याक तुमकां एक भाशा समजनाका पूण ते उतरांचो तो पॅटर्न समजता. सो त्या पॅटर्नांतल्यान एक ऑटोमॅटीक म्हाका कळना की कितें रिएक्शन जाता की हांव जर एक आफ्रिकन जर पद आयकलें न्ही म्हाका ती भाशा कळना पूण ताजेर म्हाका कितें कितें सुचपाक लागता. म्हजे दोळे मुखार आनी हांव तें बरोवन काडटा. आनी निव्वळ फक्त तातूंत सगळी कोंकणीच उतरां घेवन तुमी गीत रचना करपाक जाय अशें बंधन तें स्ट्रिक्टली पाळचें न्ही. म्हणजे तुमचो मूळ हाचो भाव कितें तो लक्षांत घेवन. बरोबर. आतां म्हाका अभंगच बरोवपाक जाय जाल्यार हांवें स्ट्रिक्टली आयदर ती संस्कृतांतल्यान आयिल्ली उतरां वा थोडीशी मराठी कडेन साम्य दाखोवपी अशी उतरां आयली म्हणून कांय भिकना. पूण तातूंत भितर आमी मदींच इंग्लीश उतर वा मदींच
हिंदी भाशेंतले उतर म्हाका दिसता अभंगा भितर थोडेशें मिठाचो खडो हातून पडिल्ले भशेन जाता म्हणजे रुचकर भितर आसा तातूंत मिठाचो ना आज आमकां संवय ना म्हणून कोणें जर एक्सपेरिमेंट केलो आनी तो आनी जर तो जाता जाल्यार हाजे पयलीं जाल्लो आसा की अशें दिसता की दम मारो दम हें सॉंग जर आयकत ते हांची म्हणून पूण खुबशे हांवें आयकले जेन्ना भायर गेले तेन्ना की ते अध्यात्माकय लावून बशिल्ले लोक की तो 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 दम मारो दम ते ग्लॅनी दिता तुका हें दिता पूण आतां आमकां ती तशें पळोवपाक गेल्यार जर तुमी कातरां आयकत न्ही आमची कोंकणी कातरां भितर इंग्लीश उतरां पुर्तुगीज उतरां सर्रास आयिल्ल्या आनी ती रुजली आतां कम्फर्टेबल जालें आमकां अभंग आमी त्या दृश्टीन पळयता म्हणून एखादें आमकां अभंगाचेर संगीतकारांच्या नदरेंतल्यान अभंग रिवाइंड म्हणून जर तुम्ही ते अभंग रिवाइंड काय कितें तरी एक प्रकार जो महाराष्ट्रान जाला हय. अभंगाक मातशे मॉडर्न पद्धतीचे इन्स्ट्रुमेंट वापरून आपण किंवा मुंबयचो कबीराचो कबीर कॅफे हय. मारले गुगलाचेर जाल्यार तुमकां मेळटलें की कशा पद्धतीन आयज म्युजिका भितर एक्सपेरिमेंट जावपाक लागला तशेंच एक्सपेरिमेंट गीत रचनेक जाता कबीराचे दोळे पळय आसात न्ही त्यात रॉक म्युजिकान आनी आनी तातूंत ते बँड्स आसात दिल्लीची बी ते बरे फामाद जातात सो आतां लोकांक स्पेशली भुरग्यांक तशें हें ना मळप खरेंच उक्ती मळप एक्सेप्टन्सी चड आसा रिजिडिटी ना आमगेलें म्हळ्यार कितें तें अशें म्हळ्यार अशेंच जावपाक जाय जर फाल्यां सिनेमाक एक गरज पडली फॉरेनर येता विठोबाची मोगा पडला यू कूड ट्राय मग तो भायल्यान आयला म्हाका काय सांगला दीप कारापूरकारान गीत दी म्हणटालो त्या वेळार ताणें म्हाका कांय ठरावीक उतरां सांगिल्ली ही उतरां नाशिल्ली गीत म्हाकाय म्हणटा सासाय नाका आनी म्हणजे खूब मारो जाल्लो आसा गितांतल्यान म्हणटकीर म्हणजे हें फ्रिडमशें मेळ्ळें न्ही दुसरी उतरां वापरपाचें बरोबर एक म्हजी गीत आसा गांवठी चोरी नांवाचें आतां गांवठी चोरी म्हणटा तें हिंदीचें उतर म्हणजे आयकतकीर पयलीं ताचे दोन मतल्याच्यो ज्यो दोन वळी आसात सुरवातेच्यो मुखड्याच्यो त्यो पुराय हिंदीच बरयल्ल्यो तशेंच आयिल्लें गीत म्हणजे लिख दे प्यार के ढाई अक्षर ओरी गांव की चोरी म्हज्या काळजा पाटी उरल्या अजून कोरी कोरी अशा पद्धतीचे हांवें गीत बरयलें हें खंय दिवना हांवें अजून म्हणजे ताल लावपाकय बांदपाक दिवना घडये दिना हें मागलें जाल्यार हांव हेंच दीस म्हणजे उलोवया मागीर ताचे पद्दतीन दीस रात तूं सपन आत तूं मळबातल्या चंद्री मात तूं सुरवात तूं शेवटात तूं काळखातली चांद रात तूं तुझे दर्शनी सकाळ आणि तुझे दर्शनी आमोरी ओरी गांवठी चोरी ओरी गांवठी चोरी म्हज्या काळजा पाटी उरल्या अजून कोरी कोरी तातूंतली पयलीं दोन अक्षरां ही म्हाका थंय हांव रिप्लेसूच करूंक शकना हांव चिंतूंकच शकना की तें कोंकणीन घालया म्हणटा म्हाका ते काळजाची पाटी कोरी उरल्या आनी ओरी गांवठी चोरी म्हाका हें हिंदींतल्यानच तें खूब सुटेबल हातूंत जर तुमी पळयलें महाराष्ट्रा भितर पयलीं सुरवातेक पण अजून तेणी खूब बरे एक्सपेरिमेंट केला त्या वेळार ताची सगळी त्या वेळावली पदां ती गाजली पयलीं ताणें हिंदी आनी मराठीचो बरो हें करून हय मधुबाला ते बी पळय सॉंग ती गाजली पयलीं अरे सुंदर बेस्ट कॉन्सेप्ट आनी म्हाका दिसता की आज आमी लिंक्ड आसा जगा कडेन की हांव फक्त सॉरी कोंकणी लोकां खातीरच करतलो अशें ना संगीत म्हणटा ताका पयलीं भाशा ना बरोबर म्हणजे संगीताक भाशाच ना सो जेन्ना तूं गीत बरयता तें गीत कोणा म्हऱ्यान पावतलें हाची तुका खबर पासून आसपाना की तें ओपन जाता युट्यूबार बी आयलें की जगाक सगळ्याक पावता हिंदी गिताच्या माध्यमांतल्यान म्हाका नाका गो म्हणटात तें पावलें न्ही आमचे गोंयचें कितले पावले सायबा कितली म्हणटात पावली ती ह्या हिंदी गितांनी तांणी तो वापर केलो कोंकणी उतरांचो जाल्यार आमी कोंकणी गितांनी हिंदी उतरांचो वापर केलो तुज्या पायचे काजार म्हणजे बॉब मारलेली पासून अल्बमान एक आसा की ताजो एक गिटारिस्ट काय कोण तरी हाजी बरी हें आसा युट्यूबार मेळटा ती ताजो गिटारिस्ट एक गोंयकार तो वाजयता टायमपासाक तांचे तुजे पायचे काजार म्हणले ते ताणें तशेंच दवरलें सॉंगां भितर ते ताका इतलें आवडलें की तशें आसता खुबश्यो गजाली ह्यो खंय पावतात आनी ताजी कितें जाता म्हणटा तें कांय सांगपाक कोणूच शकना म्हणटकीर तुमी म्हाका दिसता गीत रचना करता आसतना जशें आमी सुरवातेक सारकी उतरांक धरून रावा उतरां बांदून रावा तशें सामकें साचेबद्द अशें हेंच कोंकणीच उतर येवं जाय अशें विचारांनी तुमी रावनाकात एक्चुअली तुमी त्या जाग्याचेर हिंदी उतर थंय चक्कल बसता अशें दिसता आसत जाल्यार वापरचें सामकें सामकें इवन इंग्लीश उतर तुमकां आनी आतां येता आतां जर तुमी सुफी इवन हरजीत सिंग आनी कितलीशीं कितें येतात सुफी तातूंत भितर इंग्लीश आनी ह्या उतरांचो वापर बिंदास करता कित्याक आतां म्हाका दिसता की लँग्वेजीस ग्लोबल जाले थोडी हिंदी उतरां थोडी मराठी उतरां आतां आमची पासून कोंकणी जी कोंकणी 20 वर्सां उलयताले ती कोंकणी आतां
तशी उरना. म्हणजे खूब जाण एक्झाम्पल दिता की आतां जर गोंयचो कोणी मनीस पोर्तुगाला गेलो आनी जी गोंयांत तो पोर्तुगीज जी उलयता ती जर ताणें पोर्तुगालाक उलोवपाक लागलो हो खंयचे सनातन पिरियडांतल्यान आयला स्टायल आनी हो एक खंयचे तरी आमी कशें म्हणटा पोर्तुगीज तेंपा वयलो हो थंय ते म्हणटात हो कोण तरी जाणटेलो कोण तरी आयला. सो ही पद्दत आनी म्हाका दिसता आयचे गीतकारांनी चडांत चड एक्सपेरिमेंट करपाची गरज आसा. आतां एक्सपेरिमेंट करपाची गरज आसा म्हणल्यार कितें की उत्सूक कितेंय न्ही ताका एक तुजे कडेन पयली ऑथेंटिसिटी आसपाक जाय आपूण कितें करता एक्झॅक्टली तें सांगपाक कळपाक जाय तुका. सो जेन्ना तुका एक्सप्लेन करपाक कळटा की हांव कितें करता तेन्ना तूं स्वता कन्विन्स जाल्लो आसता तेन्ना तें ऑटोमॅटीक लोकां म्हळ्यार पावता. तूं जर कन्फ्यूज स्थितीन आसा आनी तुकाच खबर ना तूं कितें करता तेन्ना इट बिकम्स अ बीग डिफिकल्ट की हो हांवें कित्याक केलो रायट. आनी कोंकणी भितर पयलीं जर तूं पळयत म्हाका दिसता पयलीं आमगेली कोंकणी म्हणल्यार भावगीतच जी मराठींतल्यान आयली प्रभाव ताजो मराठीचो आशिल्लो. सो आमी कोंकणी जी आमची ट्रेडिशनल पदां आशिल्ली जो आमचो फोक आशिल्लो ज्यो आमच्यो फोकांत चाली आशिल्ल्यो त्यो आमी केन्ना आतां हालींसराक भुरगे एक्सपेरिमेंट करतात. त्या दिव्या सारके जावं बाकीचे बंगाली हांचे बरोबर टायअप करून. सो हो प्रयत्न तुमी करात की जितली आमची फोकांतली पदां आसात ती आयकतात आनी तुमची स्टायलीन बरयात. म्हणजे फोकान भितर त्या वेळा वयलो स्टेटमेंट आसताले हांव सायबा पंतडी वता दामुल्या लग्नाक वता आतां आनी कितें तरी आसा न्ही हांव सायबा आनी कितें तरी करता. हांव सायबा कॉलेजींत वता हांव सायबा कितली मारगाय सायबी. सो म्हजे कोतान हे स्टेटमेंट जर आमी आज त्या लोकांनी त्या वेळार केल्ले आज आमी आमची दुख्ख सांगया आमी आज आमची कितें सुका नेट ना म्हाका रेंज ना हांगा. सो दॅट चाल जी आजी पयलींची आमगेली पूण आतांची समस्या आमच्या मुखार ऑर आतांची चूक ऑर आतांची दूख ऑर वॉट एवर आतांचे एक्सपेरिमेंट तुमकां संवय करपाक एक्सपेरिमेंट करपाक. बरोबर. आणि एक म्हाका म्हणजे हांगा आयकतल्यांक सांगचेशें दिसता तें म्हणजे एक दोन वळी आयले तुमकां फुडल्यो वळी येना टेन्शन घेनाका दवरात त्यो आनी केन्नाय मे बी येवंक शकता. अशेंच म्हणजे संवसारीक बायलांचो दीस सेलिब्रेशनाच्या निमतान म्हाका कोण तरी कविता मागिल्ली आनी हांवें बरयलें की जल्म सार्थकी लायत रावले हांव अस्तुरी जायत रावली. फुडें म्हाका आयलेंच ना फुडें हांव बरोवंक ती कविता कंप्लीट केली ना मागीर हांवें म्हणलें म्हजे कडेन ना आनी तशीच हांव ती कविता बरोवपाचो आशिल्लो की नॉर्मली बायलांक म्हणजे तिणे आपल्या घोवाची काळजी घेतली भुरग्यांचें हें पळयलें आनी तितल्या तें जें एक सो कॉल्ड तिका ती परिवेश घालून दिल्लो आसा तें तिणे सांबाळ्ळें ती खरी बायल अशे पद्दतीन म्हणजे जल्माचें सार्थक हें तितलेंच तिच्या तिजी जें दुख्ख आसा तें बरोवपाचो एक म्हजो विचार आशिल्लो कविता. आनी मागीर बऱ्याच वर्सांनी सादारण म्हाका दिसता एक 10 वर्सां तरी गेला आनी ताजे उपरांत अजय आनी हांव परत गजलीच्या म्हाका बसपाक लागले आनी मागीर कांय गजली परत नव्यान जाय आनी म्हाज्यो फाटल्यो कांय कविता घेतल्यो जाल्यार म्हाका दिसलें की ही गजल जावंक शकता म्हणून जल्म सार्थकी लायत रावले हांव अस्तुरी जायत रावले. आतां गजली भितर सोंपेपण कितें प्लस पॉयंट की फुडलो शेर ते अस्तुरीक धरूनच येवंक जाय असो ना तो कित्याचेर म्हणून गजलीक कवितेची कविता म्हणटात. तातूंत भितर दर एक शेर वेगळ्या विशया वयलो आसता पण रायमींग आनी तें सूत्र एक आसचें. बरोबर. रात काळखी आयली तरी हांव काजुलेक पुजायत रावलें हें ती म्हणटा की हेजी व्हडली काळखी रात आयली तरी आपणें फक्त काजुले पुंजायले भितरले काळोख घेतलो ना तेंच पुंजोवपाचो यत्न केलो. आनी मागीर प्रत्येक कडेन वेगवेगळ्या स्वरुपांतल्यान बायलांचें दुख्ख वा सूख मांडपाचो यत्न केलो. ती आपल्या अस्तुरीपणाक कशी न्याय दिता. एकटी बायल काळखांतले काजुलेच पुंजायता न्याय दिता. एकटी बायल आपलो देव मानचो घोव आपलो ही हेंच हांव गायत रावलें हांव अस्तुरी जायत रावलें. जी एकटी फक्त घोवाक देव मानचो ह्या गांवांतली ही म्हणजे प्रत्येक कडव्यांत वेगवेगळी बायल म्हणटा म्हणटकीर हांवें तें गीत मागीर बऱ्याच तेंपान कंप्लीट केलें पूण गजलीच्या फॉर्मेटान केलें. तें नीड नॉट बी हांवें ती गीत म्हणून एक सुरवात केली वा अभंग म्हणून सुरवात केली ती जाली ना मुखार ते वेस्ट केलें अशें आपलें बरें ना. तें घडये दुसऱ्या फॉर्मेटान वयता जशें पुंडलीक नायकान खाटकागेर एक रात ही कथा जी आशिल्ली ताजी त्या कथेची तागेले मुखार मागीर हें जाली एकांकी जाली खाटकागेर एक रात. बरोबर. मागीर कथे भितर ताका तें नाट्य जें आशिल्लें तें नाट्य येवचें अशें दिसलें आनी मागीर ताजी एक सुंदर एकांकी जाली खाटकागेर एक रात. आनी दुसरें म्हणजे गीतकार पयलीं म्हणल्यार खूब सेन्सिटीव आसलो. सगळ्यात इम्पॉर्टंट आहे की आता कितलीशीच म्हजी गितां आसात तातूंत सुख आसा म्हणजे सुखरी बरोबर
कितलीशीच दुःखां आसा ते विरळ आसा जो म्हजो विरळ न्ही. हांवें एका चलयेक पयल्याच विचारता ताणें हय म्हणलें पण म्हज्यातलो कवी मेलो ना ताणें पयल्याच हय म्हणला. तर अशें म्हणटा की तुजो विरळ जालो जाल्यार तूं कवी जातलो जावं ना. असं ना. पण दुसऱ्याच्या दुःखाकडे समरस जाता. समजाच अंडरस्टँडिंग लागपा जाय. अडेची न्ही तें गीत येता तें अडेची केन्ना येना. तें जर तुका दुखलें की कितेंय जेन्ना घडटा पॉलिटिकल आसूं जावं कोणाचेर कितें अन्याय जातलो आसूं हांव आतां झपकन फेसबुकार कितें पळयता म्हाका इन्स्पायर जाता तें तोपता आनी थाक्कन तातूंतल्यान उतर येता चार वळी. आतां तरी बरें पडलां की हातान मोबायल आसा यू कॅन स्टोर दॅट देर एंड देर. तुका जें येवं जाता तें टाकटन थंय टायप केलें आनी तुज्या मागीर तूं ताजेर संस्कार करीता. बरोबर. पण त्या वेळार जी पळय तुका गजाल लागता ती स्टोर करीत राव. सो हे आयचे दिसाचे पयली एकच फक्त तांकां निमाणे कडेन सुचोवणी की जशें तुमकां दुसऱ्यांची कविता वा गितां आयकात म्हणटात स्पेशली गितां जाल्यार तुमी कांय मराठींतले अशे गीतकारांचे कांय अनुभव दिवपी व्हिडिओजय अवेलेबल आसतले. ही कार्यशाळा सोंपले उपरांत ते सातत्यान आयकत रावप. म्हणजे संदीप खरे आसा, गुरू ठाकूर आसा, सौमित्र आसा हांचे खुबशे अवेलेबल जातले ते आपले अनुभव सांगतले. तातूंतल्यानय घडये तुमकां दिसतलें अरे हें आपल्याक तर दिसता आपणें केन्ना बरोवना वा अशें बरोवपाक जाय आशिल्लें आपणें. अशें कांय तुमकां बुस्ट म्हणून तो तुमी त्या गजाली कडेन पळयात आनी नक्कीच तुमी जे पळोवपी आसात तांकां ह्या कार्यशाळेचो फायदो जावचो अशी तें जावपा सारकें गिन्यान आमी दिलें जाल्यार खबर ना पण आमचो जावची ही आमची अपेक्षा आसा ह्या कार्यशाळेंतल्यान तांकां गीत लेखनाचो फायदो. हांव आयची ही कार्यशाळा सोंपयता आसतना आयोजकांक म्हजे वतीन तशेंच साई पांगेकर तुजे वतीन देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक तुमी जॉईन जाले ताचे खातीर देव बरें करूं. आनी तांचे कितें प्रश्न आसल्यार आनी आमकां कळोवपा जाता. हय इवन फॉर्मेटाक ते सूत्र इवन आतां आमी ही कार्यशाळा घेतात इवन तुमकां फाल्यां पर्सनल कितें डिफिकल्टी आयली की राजेश सरूय आसा आनी हांवूय अवेलेबल आसा विचारूं की तुमच्यान आमकां ते प्रश्न विचारात. देव बरें. देव बरें. भोव उपकारी राजेश सर आणि साई मामा. सम्राट क्लब मडगांव, पलाश अग्नी स्टुडिओज आणि अंतर्नाद क्रिएशन्स ह्या संस्थाच्या वतीन आमी तुमचे भोव उपकारी. ह्या सत्रान खात्रीन फुडल्या 5 दिसांची उमळशीक वाडल्या हातूंत दुबाव ना. तुमची उपस्थिती ह्या कार्यावळीच्या निमण्या दिसाकय आमकां लागतलीच. आमकां कांय प्रश्न आयल्यात ताची जाप तुमी त्या दिसा दितले हाची आमकां खात्री आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. सांबाळून रावात. फाल्यां 21 जुलय दिसा आमच्या मदीं आसतले नामनेचे तबला वादक आनी संगीतकार यतीन बाब तळावलीकार आनी नामनेचे तरणाटे संगीतकार दिलीप बाब वजे. फाल्यां बरोबर 6 वरांचेर मेळपाचें उतर दिवन हांव अनिश अग्नी हांगाच थांबतां. देव बरें करूं.